देवाचे दराळ आशीर्वाद माग्या. जिबले वटला सभा योजनापैकी देव टेम्पलाचे गरजेचे बरेच काम येदोळूच संपला. देव टेम्पलाचो मुखलो दरवटो आणि नवे विशाल वर्टिको गौडी बाप उक्तावंत आशीर्वाद करतले. त्यानंतर प्रवेश गीता सवे आम्ही समेस्तनी भक्तीपणान जिबलेवरच्या संग्रामीक बलिदान पेटोवन देव टेम्पला भितर वेचे. हांव उपकार मागता गौडी बापा लागीं. दया करून नवो दरवटो आणि वर्टिको उक्तावन कर आशीर्वाद करीचे म्हणून. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी देवाच्या पवित्र सभेत तुम्हा समेस्त सगळे कृपा आणि शांती असो. मग भाव बहिणीनो, या देव मंदिराच्या दारवाड्याचेर आशीर्वाद घालूंक आमी हांगा एकठांय जाल्या. ते पवित्र रितीन भक्तीन वांटो जेवया आणि सर्वेस्परा कडेन कालतेपणी प्रार्थुया. देवाचे उतर आयको आणि संस्कार समारंभ हांगा भितर सरतली तितली नीट मनान क्रिस्ताचो पाटलाव करूं, कारण तोच जावन आसा ससनाच्या जिविताचे दार. प्रार्थुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, आमी तुका वखणटाव. पातका घटना वरवीं दुस्पटल्ल्या मनशांक आपले रगत वारोवन एकठांवचे खातीर तुवें तुज्या पुता संवसारांत धाडलोय. ताणें एका हिंडांत जमयल्ल्याचो तो गवळी आनी दार, जो कोण तांतल्यान भितर सरता तो तारण जडटा. भायर भितर येता आनी ताका सोरो मेळटा. देखून बापा, आमी तुजे कडेन मागता, ह्या दारवट्यांतल्यान भितर सरतली जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्रात्म्याच्या एकवटान तुजेशी येवं आनी ताचेर बावट दवरून ह्या तुज्या देव मंदिरांत भितर सो धर्मदूतांचे शिकोवणेक, फुड्याच्या मोडणेक आनी मागण्यांक अशेंनी सर्गीचे जेरुसलेम बांदून हाडूंक पावो क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं.
उल्हासान भरून आम्ही आयल्या या मंदिरात. बाबा सर्वच तुका आमचे हुकूम भेटिता वरता बलिदान. देवान आमकां फावो केल्लो हो दीस, ताका जावं स्तुती सन्मान. मोगामायेन पासन भरलेलो हो दीस, खुशी जाता आमची तन्मान. सर्गीताळे मेळून मधुर गितां गावून, सर्गीताळे मेळून मधुर गितां गावून तुका करता बापा प्रणाम. मुर्त्या संतोषान उल्हासान भरून आम्ही आयल्या या मंदिरात. बाबा सर्वच तुका आमचे हुकूम भेटिता वरता बलिदान. मुर्त्या संतोषान उल्हासान भरून आम्ही आयल्या या मंदिरात. बाबा सर्वच तुका आमचे हुकूम भेटिता वरता बलिदान. तुवें केल्ल्या स्वरूपारा खातीर काळजांत हांव रडटा पाटयता. तुज्या दैवीक पळोवून मोगा खातीर आमचे जिवीत सगळे वासयता. तुजो मोग नियाळून तुजी कृपा घेवून, तुजो मोग नियाळून तुजी कृपा घेवून नवें जिवीत बापा आशिता. मुर्त्या संतोषान उल्हासान भरून आम्ही आयल्या या मंदिरात. बाबा सर्वच तुका आमचे हुकूम भेटिता वरता बलिदान. मुर्त्या संतोषान उल्हासान भरून आम्ही आयल्या या मंदिरात. बाबा सर्वच तुका आमचे हुकूम भेटिता वरता बलिदान. मुर्त्या संतोषान उल्हासान भरून आम्ही आयल्या या मंदिरात. बाबा सर्वच तुका आमचे हुकूम भेटिता वरता बलिदान. देवान आमकां फावो केल्लो हो दीस, ताका जावं स्तुती सन्मान. मोगामायेन पासन भरलेलो हो दीस, खुशी जाता आमची तन्मान. सर्गीताळे मेळून मधुर गितां गावून, सर्गीताळे मेळून मधुर गितां गावून तुका करता बापा प्रणाम. मुर्त्या संतोषान उल्हासान भरून आम्ही आयल्या या मंदिरात. बाबा सर्वच तुका आमचे हुकूम भेटिता वरता बलिदान. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. शांती
तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसो. मोगाळ भाव भयणीनो, विठला फिरगजीचो शतमानोत्सव आनी फिरगजीच्या इगर्जेचें नवीकरण हो एक समुदायाचो दीस. फिरगज कुटुंब आपल्याच व्हडपणाचें फेस्त करता. मालगाड्यांनी जगोवन दवरलो शिकयल्लो बावार्थ संभ्रमता. फाटलो जियेल्लो बावार्थ आज संभ्रमून फुडल्या दिसांक तो प्रसार करता असलो विशय घेवन आमी हांगासर आसा. बावार्थ जियोवचो, बावार्थ संभ्रमचो आनी बावार्थ परगटचो हें व्हडलें भाग आमचें. आनी ह्या संभ्रमांत भाग घेवचे आमी खरेंच सोम्याच्या आत्म्याच्या कुरपेन बरोवंक गरजेचो आदार मागया. नितळ काळजान हे मिसाचें बलिदान पेटोवच्या खातीर आमची अस्कतकाय प्रत्येक जण आमची पदकां वळखून घेवया आनी बोगसाणें मागया. हांव पातकी सर्वदा देवाक आनी तुमकां भाव भयणो मुसलुल्या सारून सांगता. मनान चिंतून तणान सारून वायट धरून बरें सोडून हांवें सारकी पदकां केल्यात. होमुसो अपराध, होमुसो अपराध, होमुसो गोड अपराध. ह्या बसो बेगीन सुदां संपाद मुरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणो तुजे कडेन आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पदकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. Tu संसाराची आकारताय आमची काकृत तू बापाच्या उजव्या गोष्टात आमचे मागणी मानून घे. महिमा देवा उंच आणि शांती
तुया. बापा, सर्व देण्याच्या दातारा, आमचे सगळे आनी आमी सगळीं तुवें दिल्लें देणें म्हणून आमी जाणाव. तुज्या मीतमेर नासलेल्या बळेपणाचे उपकार वळखून घेवंक आनी सगळ्या काळजान आनी सगळ्या सक्तेन तुजो मोग करूंक आमकां शिकय म्हूण आमी मागताव. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. लेवी शास्त्र पुस्तकांतलें वाचप. तुम्ही 7 हप्त्यांची वर्सां मेजूंक जाय. 7 फावटी 7 वर्सां म्हणजे 7 हप्त्यांच्या वर्सांचो काळ 49 वर्सां. 7व्या म्हयन्याच्या 10व्या दिसा तुम्ही कोंब पुंकूंक जाय. प्राचिताच्या दिसा तुम्ही सगळ्या देशांत कोंब पुंकूंक जाय. हे 50वें वर्स तुम्ही पवित्र म्हूण परगट करूंक जाय आनी देशांतल्या सर्व निवाशांक सुटका पासारूंक जाय. हो तुमकां एक जिबलेव जावंक जाय. तुमचे पैकी हर एकल्यान आपल्या मालगड्या घरा फाटीं येवचें, हर एकल्यान आपल्याच कुटुंबाक. 50वें वर्स तुमकां जिबलेवाचें वर्स जावंक जाय. तुम्ही वमचे न्हय, जमा करिनातलें दाणयांचें पीक लुवचें न्हय, बेडणी करिनातल्या दाका मळांतलो दाको जमो करचो न्हय. जुबलेव तुम्ही पवित्र म्हूण लेखचो आनी जें कितें शेतांत मेळटा तें तुम्ही खावचें. ह्या जुबलेवाच्या वर्सा तुमचे पैकी हर एकल्यान आपल्या मालगड्या घरा फाटीं येवंक जाय. तुम्ही तुमच्या पेल्या कडचें कितेंय मोलाक घेतना वा ताका कितेंय विकतना ताका कसलोच अन्याय करचो न्हय. तुमच्या पेल्या कडचें कितेंय मोलाक घेतना आदल्या जुबलेवा उपरांत संपलेली वर्सां लेखाक धरूंक जाय. फसलेच्या वर्सांचे संख्ये प्रमाणे मोल बांदूंक जाय. जितलीं चड वर्सां तितलें मोल चड करचें आनी जितलीं उणी वर्सां तितलें मोल उणें करचें. कित्याक निर्दिश्ट संख्येचो पिकावळीत तो विकता. तुमचे पैकी कोणूच आपल्या पेल्याक अन्याय करिना जावं. बगार तुमच्या देवाक भियोवन चलो. हांव तो सर्वेस्पर तुमचो देव. देवाचें उतर हें. सुमियाची वडवी गायता म्हज्या तारुकांतय उल्हासता. ताणें केल्यात महत् कार्या जिणयेन म्हज्या ताच्या नांवाक महिमा सदां. सुमियाची वडवी गायता म्हज्या तारुकांतय उल्हासता. आपली रसने दाखयली दयाळाय तिका सरसंतती
सदैव म्हूण मानतेल्यो कित्याक सत्यवंतान विचित कामां केल्यात बागे वंसतेवंताचे नांव म्हजो आत्मो सुम्याची वळवी गायता म्हज्या तारुकाक वंदस्ता ताणे केल्यात महान कार्यां जिणेंत म्हज्या ताच्या नांवाचो महिमा सदा आपल्या बळवंत बावळ्यान ताणे बळ दाखयली हंकर्यांक गर्विश्टांक ताणे दुस्पाटयली पदवेदारांक वैरतावन सकलांक घाली आनी किरकोळ्यांक वंसूबारले म्हजो आत्मो सोम्याची वळवी गायता म्हज्या तारुकाक वंदस्ता ताणे केल्यात महान कार्यां जिणेंत म्हज्या ताच्या नांवाचो महिमा सदा भुकेल्या लोकांची ताणे भूक थांबयली आनी रित्या हातान ताणे ग्रेस्तांक पाटी आपणाक भियेंतेल्यांक दाखयता तो काकूळ सदां संतते तावन संतते म्हजो आत्मो सोम्याची वळवी गायता म्हज्या तारुकाक वंदस्ता ताणे केल्यात महान कार्यां जिणेंत म्हज्या ताच्या नांवाचो महिमा सदा म्हजो आत्मो सोम्याची वळवी गायता म्हज्या तारुकाक वंदस्ता ताणे केल्यात महान कार्यां जिणेंत म्हज्या ताच्या नांवाचो महिमा सदा सा पेद्रोच्या पयल्या पत्रांतलें वाचप पवित्र पुस्तक म्हणटा पळया सियोनान हांव दवरतां एक मुल्या फातर विंचून काडलेलो आनी मोलादीक ताचेर पातयेवन रावलेलो केदींच लजेक पडचो ना तुमकां सतमंतल्यांक तो निजाकी मोलादीक पूण सतमनितांक तांकां बांदतेल्यांनी उपकारना म्हणून काण उडयलेलो तोच मुल्याचो फातर जालो आदला तसलो फातर तो पडूंक करता तसली शिळां तो अशें उतराक पाळो दिवन सतमनिनान तीं ह्या फातराक आदलोवन पडटात हें तांकां देवाचेंच निर्मोणें पूण तुमी विंचून काडलेली परजा रयाळ याजक वर्ग एक पवित्र राष्ट्र आनी देवान आपलेंच दायज करून घेतलेलो लोक काळोखातांव आपल्या विचित्र उजवाडाक तुमकां आपयलेल्या देवाची उत्तीम कृत्यां तुमी गजयजय म्हूण ताणें तुमकां विंचल्यान आदीं तुमी एक परजा न्हय आसल्यात पूण आतां तुमी देवाची परजा जाल्यात आदीं तुमी काकूळ जोडूंक नातली पूण आतां तुमकां काकूळ मेळ्ळ्या देवाचें उतार हें Alleluia, alleluia, alleluia.
आयसो संभ्रमासो करया मी व्हड बाजो देसो संभ्रमासो सर्वांक उल्हास हाडसो उपकारा करगां दिवसो हालेलुया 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 सर्वेस्वर तुमच्या सवे आसू मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुया त्यावेळी जेजू म्हणालो, बापा सर्गा संसाराच्या दनिया जाणट्या आनी बुदवंतां तावन लिपोवन दवरल्यो ह्यो संगती ल्हानांक तुवें उगडाप ह्यो केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दितां. वय बापा तशें करूंक तुका बरें दिसलें. म्हज्या बापान सर्व वस्तू म्हजे अधीन दिल्यात, पूण बापा शिवाय पुता कोणूच वळखना आनी पुता शिवाय आनी जाका पुतान उगडापें करूंक कुशी वेल्या ताचे शिवाय बापाकी कोणूच वळखना. येया म्हजे सरशी सोमेस्त तुमी कश्टांतल्यानो आनी वजन वावयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. म्हजें जूं तुमच्या खांदार घेया आनी म्हजें लागचें शिका, कित्याक हांव बोळ्या आनी खालत्या काळजाचो आनी तुमकां समाधान मेळटलें. कित्याक म्हजें जूं वावोंक सुलभ, म्हजें वजें हळू. देवाचे उतार हे वाकणी तुका क्रिस्ता जेजू क्रिस्तातय म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आमच्या कोंकणी संस्कृतेंत हेरांक इल्ली सत्राय सांगच्याक एक सांगणी वापरतात. सांगूंक तितलें बरें जायना तरी आमच्या भाशेची देखून आमची संस्कृती देखून सांगता. हासच्या दादल्यांक पातये नाका आनी रडच्या बायलांकय पातये नाका म्हणून. हासचे दादले हांसोन हांसोन फटयतात, बरें तेल तूप सरयतात, मागीर मुळान कातरलें कळोंकूच कळना देखून जागृत कर म्हणून. आनी रडचीं बायलां उदकाच्या बळान वॉटर पॉवर ह्या मारिफात तुका फटयतात, देखून रडोन कोणाकी फटोवचें नाका, नाटक करनाका अशें म्हणून सांगते आसता. ही आमची संस्कृती. इल्लेशें दुबावाचें वातावरण घालचें तसली तरी सक्कड हासचे मनीस, दादले मनीस पातयोंक अयोग्य गी. रडची सकल्यो स्त्रियो विश्वासघात करचे तसली गी. सवालाक आमी जाप दिवंक जाय. पाप साहेब आमचो फ्रांसीस केदाळ आसोनूच आसता, ताका पातयोवचें नाका गी तशें जाल्यार. आनी मोरी माय केदाळे रडोनूच आसता, तिका आमी मानून घेवचें नाका गी, दुखी सायबीण म्हणून देगेन दवरया गी. तर आमी सांगचें कितें गी, इल्लें चड उणें आसा. सक्टांक सक्कड संगती लागू करूंक जायना. तरी थोडी सत्राय आमच्या मालगाड्यांनी आमकां दिल्या जागृत करूंक, आनी जागृतकाय मस्तपटी आमी दवरिना, पाळिना. कित्याक हें गडीत हांव हाडटां आज विसरलो विशय. आमी पातये जायी, विश्वास दवरी जायी, बावार्थ दवरी जायी.
आनी हो बावार्थ जिये जायी, हो बावार्थ संभ्रम करी जायी आनी हो बावार्थ प्रासारी जायी. हॉटेलाक गेल्ल्या वेळार हॉटेलाच्या जेवण दितेल्याचेर पातयेणी ना जाल्यार आमी जेवल्ले बरी ना. बसार चडटना वा विमान चडटना ते बस सोडतेल्या ड्रायव्हराचेर वा पायलटाचेर विमान सोडतेल्या पायलटाचेर विश्वास दवरिना जाल्यार आमी पैण केल्ले बरी ना. आनी तशें आसतना हर एका संगतींत विश्वास गरजेची. मनशांचेर दवरच्या विश्वासाचे की चड गरज आसा देवाचेर दवरचो विश्वास वा बावार्थ. आमी दुसऱ्या दुसऱ्या शब्दांनी तें सांगयेत. बावार्थ म्हणयेत, विश्वास म्हणयेत, पातयेणी म्हणयेत, सत्मानचें म्हणयेत, दुसरे दुसरे शब्द आमी वापरता. बावार्थ कसो जियोवचो आनी कसो आमची मालगाडी जियेल्यांत. हांगासर 100 वर्सां आदीं बावार्थाचें बी रोयिल्लें आनी ह्या 100 वर्सां उपरांत हांगासर कितें घडलां ह्या माय फिरगजेतावन 3 नव्यो फिरगजो जाल्यात. हीच मोगारनाडचो एक वांटो आसलो. मोगारनाडचे पाद्र्याप आसात, पारड्याचे पाद्र्याप आसात. मोगारनाडचो एक वांटो मोगारनाडची धूव आनी तिका तेगां भुरगीं. विश्वासान ह्या तेगां भुरग्यांचें पालन पोशण केलां. पेरवाई, माणेला, देलांत बेट्टू. आनी अशें बावार्थ हांगा आयिल्लो विस्तारनस गेलो आनी त्या त्या जाग्यार आनीकी बळादीक जालो. हें खंडीत जावन बावार्थ जियेल्ल्याचो फळ. क्रिस्तांव धर्म केवल एक फिलॉसॉफी, तत्वशास्त्र न्हय. क्रिस्तांव धर्म एक नीतिबोधे. या बरें करचें अशें, पाड करल्यार अशें, हें बरें, हें पाड म्हणून हें करी जाय, हें आडाय जाय म्हणचें सांगचें धर्म न्हय. क्रिस्तांव धर्म म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताक, पुनर्जिवंत क्रिस्ताक भेटचें. एनकाउंटर विथ द लिव्हिंग रिजन लॉर्ड. जिवंत आसच्या क्रिस्ताक भेटचें आनी ताच्या सांगाता लागशिल्लो संबंध दवरचो. देखून ताणें कितें शिकयलां, ताणें कितें उपादेश दिला, ताणें कितें शिकोवन दिल्या ती आमची करून घेवची. आनी जेन्ना आमी त्या प्रमाणे जियेता तेन्ना तोच म्हणटा, कोण म्हजो मोग करता तो म्हजे उपादेश पाळटा आनी ताचे थंय हांव आनी बाप येवन जियेता. तशें आसतना असलो संबंध दवरूंक बावार्थ आमकां आपयता. देखून बावार्थ म्हळ्यार आमी आमकां संपूर्ण समर्पण दिवचें, सरेंडर जावचें, सोम्याच्या हातांत सोडून दिवचें. बावार्थ म्हळ्यार आमचें चिंताप, आमची इच्छा, आमचें तन मन धन सक्कड तें सोम्या तुज्या तावन आयलां. देखून हांव तुका समर्पितां, तुज्या कुशे प्रमाणे जियेता म्हणून धैर्यान ताका सांगचें आनी तें पाळचें. देखून बावार्थ म्हळ्यार केवल येवन मिसाक येवचें या तेर्स म्हणचो मात्र न्ही. त्यो थोड्यो प्रमुख घडयो आमच्या जिविताच्यो. पूण बावार्थाची दुसरी दुसरी रुपां आसात. बावार्थ बऱ्या करण्या मारिफात आमी जियेता. बावार्थ मोगाच्या करण्या मारिफात आमी जियेता. देखून वाड्यान जमता, एकामेकाच्या घरा वेता, बऱ्या फल्याक पावता आनी कश्टांत आदार दिता. बावार्थ बऱ्या करण्यांनी रुता करचो, बावार्थ जियोवचो. आनी सोमी कितेंय कश्टांच्या वाटेंतल्यान आमकां चलयता जाल्यार तेंय म्हज्या बऱ्याक पडटलें. सर्व संगती ताच्या हातांत आसात. तशें जाल्यार तो म्हाका सोडून घालना अशें म्हणून धैर्यान फुडें सरचें. हो बावार्थ खरोच आमचो देव जिवंत आसा आनी आमच्या सांगाता आसा. थोडे फावटी सोम्यान दाखोवची वाट इल्ली कश्टांची आमकां समजना वा समजता पूण पाळूंक बेदिसता वा आमकां धैर्य पावना. प्रत्येक जावन जिजून विसरली वाट कुर्साची. हांगा व्हड जैत कुरीस उबारला, आमकां उडास काडच्याक ही वाट जिविताक व्हरून पायता. मरणाची वाट, अशीर वाट, कुर्साची वाट, नासाक वर्सो मारोग रुंद आनी विशाल आनी जायते तांतल्यान पाशार जातात. सासणाच्या मरणाक येते आसात. आनी देखून मोरी मायके दाळय दुखेस्त नासाच्या वाटेन मस्त जण आसात. सबारत मे यम कडा वचून पडते आसात. देखून तुमी मागणें करा, मागणें करा, मागणें करा, प्राजीत करा म्हणून मोरी माय तवळ तवळ दिश्टी पडोवन आमकां सांगता. बावार्थ जियोवचो, मागणें कर, प्राजीत कर, बऱ्यो करण्यो आदार.
आनी तशें जाल्ल्यान केदाळे मरी माई ह्या संवसारान दिश्टी पडल्या वेळार बारीस शांत अशी आयिल्ली न्ही. दुकां गळोवन मागणेकर आतां कोंत घेवन आयिल्ली भुरग्यांक दिश्टीक पडल्ली. आनी ही दुखेस्त माई कुर्सामळा उबे रावल्ली आमकांय तेंच जिवीत कश्टाचें जिवीत आपयता. आनी जेजूनी म्हळां तुमी म्हजें शिस्त देखून तुमकां दग दितले, धरतले, लगड काडटले, पूण अखेर पर्यंत कोण विश्वासी रावता तो बाचाव जातलो. कोण अखेर पर्यंत विश्वासी रावता तो बाचाव जातलो. देखून बावार्थ जीव सो म्हळ्यार मरी म्हणटा शिसांक तो कितें सांगता तें तुमी करा, तो कितें सांगता तें तुमी करा. वा सर्गेचो बाप म्हणटा ताबोरगुड्यार हो म्हज्या मोगाचो पूत, तो म्हाका भोवसड मानवला, ताचें तुमी आयका. बाप सर्गार तावन माय भुमी तावन आमकां सांगता एकच, ताचें तुमी आयका. जेजून सांगली वाट जोगती वाट, ताच्या की बरी वाट ह्या संवसारांत दुसरी ना. मोगाच्या भावांनी भयणीनो, आमच्या मालगाड्यांनी हो भावार्थ जिखून धरलो. देखून कुर्साचो तांणी मोग केलो, पुनर्जिवनपण आसा म्हण ते सत मानले. तांच्या तोंडार केदाळाय हांसो आसल्यो, देखून तांणी कश्टांची वाट विसरली. आमच्या मालगाड्यांचो आसो फटोवच्यो तसल्यो न्हय. तांणी बावार्थ दिल्ल्यो त्यो बावार्थाच्यो हांसो त्यो आमकां फटोवच्यो न्हय. आमच्या मालगाड्यांनी काडिल्लें दूख, गळयिल्लीं दुकां ती फटोवची तसली न्हय. ती खरेंच आमकां सारक्या वाटेक व्हरची तसली. आमच्या जिविताचें मोल समजोवचें तसली आनी देखून ती संभ्रम करूंक आपोवचें तसली. देखून दुसऱ्यान बावार्थ आमी संभ्रम करी जाय. आमकां कित्याक देवान सांगात हाडलां? देवान आमकां सांगात हाडलां मोगाचो संभ्रम करी जाय. पवित्र सभासचीच संभ्रम करूंक, देवाक अर्घ आनी होगळाप दिवंक, स्तुती करूंक, ताका महिमा दिवंक. देखून आमी तोवळ तोवळ महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक म्हणटा. सगळे मिसस देवा बापाक आराधन करचें, महिमा दिवचो एक संभ्रम. आमी करचें हर एक मागणें एक संभ्रम, आमची जिणींच एक संभ्रम. बावार्थ आमी संभ्रम करी जाय. देखून कसो संभ्रम करचो? हाच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें हर एकल्यान ह्या वर्सा जुबलेव करी जाय. 50व्या वर्सा जुबलेव म्हणल्यार शब्दाचो अर्थ संतोषाचो उद्गार काडचो. जुबलेव म्हणलो शब्द येता कोंब म्हणल्यार शब्दांतल्यान योबेल, योबेल कोंब म्हणल्यार शब्दांतल्यान. आनी हो कोंब फुंकोवन लोकांक जमो करचें आसलें संतोषाचो उद्गार काडूंक. आनी कित्याक संतोश उद्गार करचो? पयल्या सुवातेर त्या वर्सा स्वातंत्र्य पुनर्स्थापीत करचें. त्या वर्सा कोणें आडाव दवरल्या जाल्यार बुयी ती पाटी दिवची. त्या वर्सा घेताना आनी विकताना जागृतकाय सांबाळची, अन्याय जायनातले बरी पळोवचें. तें वर्स पवित्रपणान जियोवचें. त्या वर्सांनी गाद्यांनी जाल्लें पीक मात खावचें, बेंडून हाडचें न्हय, लुवोन हाडचें न्हय. म्हळ्यार सक्तांनी वचोन खावचें बरी जाय जाय, सक्तांक मेळचें बरी जाय जाय. आनी जुबलेव करचो म्हळ्यार देवाक भियोन चलचें, गर्व सोडचो, उपकारी मनान जियोवचें, मालगाड्या घरा पाटी येवचें, राजी जावचें, राजी संधान करचें आनी संभ्रम करचो. असो अन्यायाच्यो सांकळी तुटोवच्यो आनी बरेपण वोमचें. हो संभ्रम केवल बायलो आडंबर न्हय म्हणलें पवित्र पुस्तक आमकां सांगता. 50 वर्सांचो जुबल्या विशयांत लेवी शास्त्रांत सांगलें. पूण आमी 100 वर्सां तशें जाल्यार आमी दोट त्या रितीन ह्यो संगती करूंक आसात. मोगाच्या भावांनी भयणीनो, आज देखून हर एकल्याच्या तोंडार हांसो आसूंक जाय. आनी ह्यो हांसो ल्हानशा भुरग्यांच्या हांशा बरी किनकुळ्यो हांसो. ती भुरगीं ल्हान आसतना सगळें गरज हांसता आनी संतोशाच्या नादान भरता. तसल्यो हांसो आज आमकां जाय. आज आमी देखून कसलेंय गुलामपण आसल्यार तें काण उडय जाय. रागाचें गुलामपण, द्वेशाचें गुलामपण, हांकाराचें गुलामपण आसा जाल्यार ताचे तावन सुडका दिवचें तसलो संभ्रम आमी संभ्रम जाय. आनी हो बावट तसो कोरो संभ्रम. पाटी ये, घरा पाटी ये, तुज्या मालगाड्या घरा ये आनी हे तुज्या मालगाड्यां घर. हे दोळमिसाक येनात, संभ्रमाक येनात, तांकां आपण हाडीसय. आमच्या घरा कुटुंबां शेजारा द्वेशान आसात, दोरे बांदल्यात जाल्यार ती केशे उणटी उक्त्यो कर्ण येवन वचून आसा जाय. हो संभ्रम आमी करूंक जाय. केवल हांगासर एक व्हडलें जेवण केल्यार पावना म्हणून आमी समजूं जाय. आनी तिसऱ्यान हो बावार्थ परगटी जाय.
पवित्र सभान आसचेंच अस्तित्वाक आयिल्लीच शुभ वार्ता प्रसार करूंक. पापा पावल सवो म्हणटा शुभ वार्ता देवान हाडल्या जाल्यार शुभ वार्ता प्रसार करूंक पवित्र सभेक. वसा सगळ्या संवसारांनी शुभ वार्ता परगट करा. हांवें शिकयलें शिकया. पवित्र स्नान दिया, तांकां म्हजें शीस करा. जेजून आमकां समजयलां शुभ वार्ता 12 जाणांच्या हातान दिल्लें आनी 12 जाणांक ताणें धाडलें. त्या 12 तावन आतां मुंदरसून आमचे पर्यंत आयल्या. खंयची पवित्र सभा शुभ वार्ता प्रसार करिना, जेजूचें नांव सांगना, जेजूची वळख दिना, ती पवित्र सभा कोवळण रावता आनी ती बावोन वेता. खंयची पवित्र सभा भायर येता, हात मेळयता, गायेता, धुळीन बुडता, तसली पवित्र सभा खरेंच फुलता, वाडटा. आनी तशें जाल्ल्यान खंयच्या पवित्र सभेन चड आनी चड सुवार्ता परगट जाल्यागी ती एकदम विस्नार बळवंत जावंक पावता. आमी विचारूंक जाय आमच्या ह्या फिरगजेतावन कशें शुभ वार्ता परगट जाल्या. थोडे याजाक जाल्यात, थोडे धार्मिकान जाल्यान, थोडे हांगासर आसात. आमची कुटुंबां बरीं जाल्यान. आवय बापायनी बावार्थ भुरग्यांक दिला, शुभ वार्ता प्रसार केल्या. शिक्षकांनी बावार्थ दिला, दोतोनीन शिकयला. याजकांनी हो बावार्थ प्रसार केला. पूण आमी केल्लो प्रसार तो भितर सुक्को वळणू रावूंक आमकां सोडिना तरी आमी भायर गेल्लें कितलें तें आमी सोदूंक जाय. चड आनी चड सोमयाचो वांजेल परगट करूंक जाय. पापा फ्रांसीस तवळ आमकां जागयता आनी तें आसा तो म्हणटा वी आर मिशनरी डिसायपल्स. सोमयाचे शिस्त ताच्या पांयां मळा बसून ताचें आयकुचें आनी ताचे मिशनरी ताच्या नांवान वेचे. आमी मिशनरी शिस सोमयाचे देखून शुभ वार्ता प्रसार करीचे जाल्यार एक शर्त मोगाच्यानो सोमयाच्या उतराचेर विश्वास दवरता आनी तें उतर वाचचें. आमी कातोलीक पाळण्यांत पवित्र स्नान घेतले मस्त आळशी, पाड उतर आळशी, पूण आमी आळशी. वांजेल मस्त जाणां येद्दोळी वाचूना. सगळो नवो सल्लो पोरनो सल्लो येद्दोळी वासिनांतलीं आसात. खंडीत आमच्याच भाशेंत आसा. नवो सल्लो येवन 50 वर्सां उतरली. पोरनो सल्लो आमी कोंकणींत येवन 23 जालीं वर्सां. पूण तरी आमच्याच भाशेंत आसल्यार आमी तो वाचूंक ना. देवूच आयलो सरगर्तावन देवाचें उदर हाड, पूण आमकां तें मोलाचें म्हूण बगोवंक ना. तशें जाल्ल्यान आमी तें उक्तें करूंक गळाय केल्या आनी उपगण बगल्या देवाचें उतर वाचूंक आयकूंक. तर आज आमी विचारूंक जाय न्हीद जावन क्रिस्ताक आमी अशें गुंडायन वळखून घेना जाल्यार आमी ताचे विशयान खंयी सांगना. एकल्याकपणी जेजूची वळख आमी दिल्यागी म्हणल्यार सवाल विचारचो. एकल्याक पण एक पवित्र पुस्तक हाडे तुवें वाच आनी तूं तुज्या जिवितान जिविताचें उतर आसा तें तुमकां उपकारा पडटलें म्हण सांगलां वय जाल्यार आमचो जुबलेव आनी आमचो बावार्थ सार्थक. तुमकां बोगाना जाल्यार आमकां बोगाना जाल्यार खंडीत जावन आमी केवल वयल्या बार उतळायची क्रिस्तांवां म्हणून आमी समजून घेजय. तर मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आज आमकां एक व्हड जबाबदारी. हें सगळें वरस जुबलेवाचें वरस साबार कार्यक्रमां आसात. थोडीं जाल्यान थोडीं आनी आसतालीं. संभ्रमानच बैल्या गद्दळ्यानच अखेर जायनासतना सोम्या जेजूचें नांव सांगचें, कुर्सायिल्ल्या क्रिस्ताचें, जिवंत क्रिस्ताचें नांव सांगचें, वळख सांगचें, आकर्शीत करचें, हेरांक सोम्या थंय ओडचें आनी तांच्या जिवितांत तांणी बरवसो जोडचो, तांची पदकां बोगसूंक आदार करून दिवचो. तांणी देवाचें एक पवित्र राष्ट्र, एक विस्नार लोक. जेजू आज आमकां पळोवन संतोश जाता. खंडीत पवित्र पुस्तकांत खंयी सांगूना जेजू हांसलो म्हणून, जेजू रडलो म्हणून आसा. लाजराच्या मरणा वेळार हांसलो म्हणून सांगूना, पूण आयच्या वांजेलांत खंडीत जावन जेजू आसला. बापा सर्ग आनी संवसाराच्या दनया जाणट्या आनी बुद्धवंतांत हांव लिपोवन दवरल्यो संगती ल्हानांक तुवें उगडाप केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दितां. हीं उतरां सांगतना जेजू खंडीत बेजारान सांगलेली न्हय. ताच्या तोंडार आमोर पिको आसो आसल्यो. आमच्या काळजांत आमच्या तोंडारी तोसल्यो आसो आसूंक जाय. आमचो सोमी मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, हो सलो संतोश जियोंक, संभ्रमूंक आनी परगटूंक आमकां उलो दिता. आमचें जिवीतच संतोशाचो एक व्हड मिस्तेर जावं दी म्हणून मागया.
आमच्या जिविताच्यो सर गरजो प्रत्येक जावन आमच्या फिरगजेच्यो आमच्या कुटुंबाच्यो गरजो आतां सोमयाक सांगी आमची मागणी ताच्या मुखार दवरया. मोगाळा बापा सर्गींच्या आरजाचे गोट आनी सोडवणेचे मिस्तेर संवसारार परगट करूंक तुवेंच घडल्या पवित्र सभेचेर दयाळ दिश्ट घाल. पाप साहेबाक सर गवळ्यांक मणयाऱ्यांक आनी धार्मिकांक ह्या मिस्तेराची ग्रेस्तकाय वळखूंक आनी परगटूंक उर्बेस्त हातेरां कर. पवित्र स्नानांत आम्हा समेस्तांक मेळिल्लें हें आपोवणें समजोवंक आनी जियोंक कृपा दी म्हूण मागता हांव. तुमची जबाब दयाळ बापा, दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक. दयाळा बापा सर्व लोकांचे बरेपण आशेवन त्या खातीर वावुरचे बरे फुडारी आनी अधिकारी आमचे मदें उपजय. विंचून आयिल्ल्यांनी संविधानाच्या तत्वा प्रकार आडाळते चलोवंक तुजी दैवीक सकत तांचेर वत. फुडले येली सावन न्यायनितीचें समाधानाचें जायशें कर. समेस्त मतदारांनी सुखान आसतना मतदान करूंक नागरिकांक जागृत कर म्हूण मागता हांव. दयाळ बापा, दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक. काकोळदार देवा 100 वर्साच्या भारताच्या देण्यापासून तुका अर्घ दिता. फाटल्या 100 वर्सांनी तुवें केल्ल्या सर उपकारांक तुका दिनवसता. भारत विस्तारूंक वावुरलेल्या समेस्त धार्मीक आनी लायक भाव भयणींचेर बेसांव घाल. अंतरलेल्यांक पुनर्जीवनपणाचें देणे लाभय. आमी ह्या भारताचें मोल समजून भारतांत जिवन फुडली मेटां काडूंक भारताचो प्रकाश आमचेर फांकय म्हूण मागता. दयाळ बाबा, दयाळ बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक. बापा कुटुंबा जिविताक समर्पिल्लेल्या ह्या वर्सा आमची कुटुंबां तुज्या पांयां तळा दवरता. आमच्या भुरग्यांक आनी युवजनांक भारताच्या आकर्शणान चलय. वडिलांचे काजर जिवीत सुपळ कर. आमच्या क्रेशेचो आनी दिसपडत्या ग्रासाचो हर एक वावर आशिर्वादीत कर. परगांवांत आसलेल्या आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक राख आनी सांबाळ. आमची कुटुंबां मागण्याची समाधानाची भारताची मंदिरां कर म्हूण मागता. दयाळ बाबा, दयाळ बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक. सर्गींच्या बाप्पा शतमहोत्सवाच्या वर्सा आमी हातीन घेतिल्ली सर योजना पंता पावयल्या पासत तुजो उपकार बावुरता. सर दानींचेर प्रयोजकांचेर आनी निस्वार्थ सेवा भेटयल्यांचेर तुजी बेसांवां वत. फिरगस गवळीस परिशद आपोस्तली संघटना आनी आयोगाच्या सांद्यांचेर आमच्या सारिता विद्या संस्थेचेर सांत पाऊल कोविंतांतल्या दर भयणीचेर आनी तांच्या सेवेचेर तुजी दया दाखय म्हूण मागता. दयाळ बाबा, दयाळ बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक. दयाळ बाप्पा विविध पिडा समस्ये आनी अवघडा वरवीं कश्टांतल्यान तूं बुजय. भावार्थाचे बळ तांकां दी. आमकां गरज आसो पावस
तुझ्या काकुळतेन फावो कर. एकामेकाच्या गरजांनी कश्ट आकांतांनी आमकां उदार मनाची कर म्हण मागता. दयाळ बाबा, दयाळ बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय. मोगाळ बापा, आमच्या फिरगेजेतां तुझ्या सेवेक तुवें विसलेल्या याजाक आनी धार्मीक भाव भयणींक बरी भलायकी दी. आमच्या फिरगेजेन तुझ्या राजा बसत धार्मीक जिणेक देवा पावणे फोव कर. फाटल्या 100 वर्सांनी फिरगजेच्या उदारगते खातीर वावुरल्या सर विगरांचेर, सहायक विगरांचेर, धर्म भयणींचेर आनी लायक मुखेल्यांचेर भरपूर आशिर्वाद वत म्हण मागता हांव. दयाळ बाबा, दयाळ बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय. काकुळदार बापा, या संभ्रमान तुझें उतर परगट करून आमकां प्रेरीत केल्ल्या आमच्या गवळ्या अदीक मनादीक पिटर पावल सल्डाना बापान, याजाक आनी समेस्त भाव भयणींक येवकारिस्ताच्या कुरपेन भर. भवार्थ संभ्रमून दीस पडतें तो जियोवन हेरांक परगटूंक ह्या संभ्रमा मार्फत आमकां नवें बळ दी. ह्या संभ्रमा खातीर काम केल्ल्या सेवा भेटयल्ल्या समेस्तांक फावो तो प्रतिबळ लाभय म्हण मागता हांव. दयाळ बाबा, दयाळ बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय. सर्गींच्या आमच्या मोगाळा बापा, तुजे मुखार दवरलेली प्रार्थना आनी आमच्या काळजांत आसची हेर सगळीं तुका आमी समर्पिता. जे कितें आमकां आयच्या दिसा गरज आसा तें तुजे दयेन लाभय. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आमच्या सर्व सामाचे
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नैतिकतेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घे. भोव मोगाळ बापा, तुवें केल्ल्या उपकारां खातीर हो वाकणणेचो यज्ञ आमी तुका समर्पिता. आमकां फावो नासतना तुवें दिल्याय ती देणी तुज्या नांवाचे महिमेक भेटोवंक आमकां फावो कर म्हण आमी नम्रतेन मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारांनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व तई आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. आमच्या दिन वासनेची तुका कसलीच गरज ना, तरी तुका आमी दिन वाचतां जाल्यार हें तुजें समकान एक देणे. आमच्या दिन वासनेच्या प्रार्थनांत तुजी वडवी बिलकुल सडना, तरी असलें प्रार्थन करून क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमीच तुजे कृपेंत वाडत वेतांव. देखून सर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दळबार तुका मान भोवमान दितात. तांचे बराबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायतांव. बापा, कोरोस तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाकणटा. कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्त तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्र आत्मेचे सक्तीन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजता. उदेंती तावन आसता ते पर्यंत तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्याक एक आशा परजा तुमचो मैत आसाय. देखून बापा, कलतेपणी आमी हें मागणें करता. तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पोवची. तेच परीन जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत, पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. बावडता सोगुटू परगटुया. तुझे पुन्हा
बापा आमचे सोडवणे पासो तुझ्या पुतान सोसलेल्या कष्ट मरणासो ताच्या अनंतभरीत पुनर्जीवनपणाचो आनी सर्गार चडण्याचो आमी भक्ती म्हणी उगडास करता आनी तो परत येतलो म्हण ताची वाट पळोवन आसा देखून आमी उपकारी काळजान हे जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टागा जोडल्या तीच बलयेतान तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिजेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पसताय तांकां ताच्या पवित्रत्म्यान बर आनी जेजू सवें एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेले सासनीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाच्या माये भोव भाग्यवंतांक कुवार मरयेच्या भाग्यवंत जुजेच्या आनी भाग्यवंत धर्मदुतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या आनी समेस्त भक्तां सांगाता तुवें विंचून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळूं तांच्या विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता. बापा, हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगत मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापाच्या आनी पिटर पॉल आमच्या गोवळी बापाच्या संगाता पवित्र सभेच्या सुमेस गोवळ्या आनी मणियऱ्यां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे संगाती ह्या संवसारान वाटसुरे तुजे पवित्र सभेक भवार्थान आनी प्रिती मोगान थीर कर. तुझे हुजूर तुवें एकठांय गेले ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कणवळ्या बापा, संवसारान शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजें तें एकठांय आमच्या मेल्या भाव भयणींक आनी तुजे इश्टागतीन ह्या संवसाराक अंतरलेल्या समेस्तां मैपासान तुज्या राजांत घे. ते आमी तुजी महिमा बघून ससनाक दादोश जातल्या म्हणून आमकां भरवोसो आसा. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं ताचे उद्देश सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू तय पवित्रत्मेच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सडुंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन गावुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां ये, तुझी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पुरतो त्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुखयल्या बक्षितां तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळमेन पडोवंक दिवनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बोरवशान केल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळटीन सपातकांतली सुडय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतां म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल
आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ तुमची तन राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक समेची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसो एकामेकाक शांती दिया. देवाची
tem săda, tu-n car, pati căta, rămâi, bevic săda, hăic meta. Saurin cursacia, pasrin mogacia, Hristom civita bihomple. Monstră găsim cei pac vârte lambre, dau bona legine vârle. Saurin cursacia, pasrin mogacia, Hristom civita bihomple. Monstră găsim cei pac vârte lambre, dau bona legine vârle. După-aia calzam seu și-atuca, întreguna sau oameni se respora. Putem calis, văstec tucea, ai te asta, muta tara, ra, moce te săda, duncar, mati căta, rămbăi, tăivic săda, hăric meta. Ra, moce te săda, duncar, mati căta, rămbăi, tăivic săda, hăric meta. प्रार्थूया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, आमचे उपकारी मन तुझे थंय दाखोवंक आमची दानां आमी तुका भेटयली आनी ती संस्कारून तुज्या पुताच्या कुडी रक्ताच्या जेवणांत तुवें आमकां दादोशी केली. ह्या आत्मीक पोशणाचे गटायन आनी संतोश भरीत काळजान अदीक व्हडे भक्तीन तुजी सेवा करून आनी दिसान दीस चड तुजो मोग बगूंक आमकां फावो जावं म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आमच्या मोगाळ बापान आपल्या एकल्याच पुताच्या पुनर्जिवानपणा वरवीं तुमकां सडवण दिली आनी आपली भुरगीं केली
आपलो आशीर्वाद तुमकां दिवन तो तुमची काळजां संतोषान भरूं. जेजून जोडलेले सोडवणे वरवीं बापान तुमकां पातकांतली सुटका दिली. ताच्या उदारपणाच्या देण्यान अमर जिविताचें दायज तुमकां मेळ्ळो. बावार्ता वरवीं जेजू बराबर पवित्र स्नानान तुमी पुनर्जीवन जाल्यात. आतां तुमचें जिवीत सारकें नवें आनी पवित्र जावन जेजू बराबर सर्गार सासणाच्या सुखाक तुमी पावो. आनी सर पदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशीर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे सवे सदांचो. आनी पदवेदार देवाचो, तुमकां बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशीर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे सवे सदांचो आनी तुमचे सवे सदांचो. दुखी सायबीण फिरगज विटला शतमनोत्सव संभ्रम आज आमी करता आसतना अर्गां बलिदान सरस्पर देवाक भेटयले. बाबर्थ मालगाड्यांनी आमकां दिल्लें वर्तें दिरवें तें समजून बाबर्थ कशें आमी ह्या काळार जियोवचें दुखी सायबीण फिरगज विटला शतमनोत्सव संभ्रम प्रगट करचो. अर्गां बलिदान सरस्पर देवाक भेटयले म्हणून बाबर्थ देवाक अर्गां दिलीं वर्तें दिरवें ह्या संदर्भान शतमनोत्सव संभ्रमाचे उल्हास तुमकां सुमेस्तांक पाठयता. मुखल्या सायबीणची भुरग्यांक युवजनांक प्रगट करचो. आमचे बसोत मनशा कुळापासून मुदांत दवरून सरस्वर देवाक अर्गां दिलीं मोरयेक आमी मान केलो. ह्या संदर्भात घेवन शतमनोत्सव संभ्रमाचे उल्हास तुमकां सुमेस्तांक पाठयता. हास्य मुखामळ आमचेर प्रगटून बाबर्थाचो कुरपेचो बसोत मनशा कुळापासून सदांच रडटा हांव मागतां. तिच्या शतमनोत्सवाच्या संभ्रमाच्या संदर्भात आमी घेवन बाबर्थ जेजून नवीकरण करूंक आमी पयले प्रयत्न केले. बापाक अर्गां दिवन आनी ताचो हास्य मुखामळ देवाचेर प्रगटून अर्गां महिमा दिवचें ताचें घर हें देवाळ नवीकरण करूंक आमी आलोचना केल्ली. आनी देवाच्या आशिर्वादान वडिलांच्या मार्गदर्शनान बाबर्थ जिवीत नवीकरण करूंक आमी पयले प्रयत्न केले. दानाच्या आनी ताचो वावराच्या देवाक सेवे वावराच्या अर्गां महिमा दिवचें ताचेंच घर हें देवाळ नवीकरण करूंक आमी आलोचना केल्ली जालां म्हूण सांगूंक हांव संतोश पावतां. परत तुमकां सुमेस्तांक प्रत्येक जाण विटला फिरगजगारांक तशेंच हाच्या आदीं हो बाबर्थ वाडच्याक कारण जाल्लें पेरवाई मानेला देलंता बिट्टू ह्या आमच्या फिरगजांतावन आयिल्ल्या विगारांक धर्म भयणींक तशेंच सर आमच्या आदल्या फिरगजगारांक थंयच्या फिरगजगारांक हांव ह्या शतमनोत्सवाचे उल्हास पाठयतां. दुखी सायबीण आमच्या पासून सदांच देवा लागीं विनंती करूं म्हूण मागतां. हें संभ्रमीक अर्गां बलिदान आमच्या पासून भेटून देवाच्या उतरा परबायन आमच्या खातीर परगटून कशें हो बाबर्थ आमी जियोवचो आनी परगटचो म्हणलो संदेश दिल्ल्या मंगळूर दिएसीच्या आमच्या मोगाळ गोळी बापांक एका काळार 1994 पर्यंत ह्याच वेदीचेर ह्याच वेदी तावन देवाचे उतर परगट केल्ले, लोकांक शिकोवन दिल्ले, तरबेत केल्ले, सहायक विगार जावन हांगासर लोकांचो भावार्थ वाडोवंक कारण जाल्ले आमचेच मोगाळ गोळी बाप परत आमच्या आपल्या घरा आयिल्ल्या बरी आमकां तांकां बगलें. कित्याक म्हळ्यार ते हांगासर मागणें करून वॉश करूंक तांच्या रुमा वयता आसतना ते उदगारले ह्याच मुजेंच कूड म्हणून आपल्या काजीतराच्या कुडाक ते गेले. तशें म्हणटना ह्या फिरगजतेन तांकां तो मोग तो संबंद आजून जिवाळ आसा. तुमच्या समेस्तां तर्फेन गोळी बापांचो आभार मानता, देव बरें करूं म्हणटा. आनी दुखी सायबीण जाचो मोग तांणी केल्लो आनी तिणें तांचोय मोग केल्लो तांकां सदांच राखून ती सांबाळून तांच्या मिसावांत जैत दिवन दी म्हूण हांव तांकां सोर बरें मागतां. ह्या फिरगजेन सेवा दिल्ले आदले याजक विगार, सहायक विगार, वाड्यांतले याजक, वाड्या बायले याजक हांगासर हजार आसात. तुमकां सुमेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा. सांगताच हें फेस्त संभ्रम करूंक उपकारी मनान फाटल्या 100 वर्सांनी देवान केल्ल्या उपकारांक अर्गां जावन जायत्यांनी मुर्दोम दिल्ले आसात. तांच्या त्या सवा पासत ह्या मेसावळार मागलां. आतां हांव नांवां आपयता आसतना दया करून तुमी गळाई करनासतना मुखार येवचें आनी गोवळी बापांत तावन मुर्दोम मानाची वात तुमी स्विकार करची. लिओ पायस आनी कुटुंब सांज जुजे वाडो, जोविला जॉस्मा रोड्रिगस लुट्स वाडो, गोवळी बापांनी दया करून मानाच्यो ह्यो मुर्दोम वाती वांटी जे म्हूण उपकार मानता. 50 वर्सांच्या लग्ना जिविता पासत उपकारी मनान वॉल्टर जसिंता डिसोजा बाळक मरी वाडो, सेव्हरीन डिमेलो सालोरेस वाडो, वियोनो वेगस सालोरेस वाडो, नील पायस पुत्तूर
Estelle Vegas poitot movado, Jennifer Pressi D'Souza Nicotam Bangalore, Elvira Nancy D'Souza Nicotam Bangalore, K. Felix Luis, Pauline D'Souza, Venita Rima Luis, Cecilia Coutinho, Jerome Coutinho Nicotam, Duque Sabin Vado, Hilary Juliana Rachel Vegas poitot movado, Rosa Mascarenas Nicotam Fatima Vado, Claudia Loba Nicotam Povid Calzavado, Leo, Laila, Lanson, Lenisha Coutinho, Duque Sabin Vado, Josna Lobo, Zalmadiza Sandarbar, Povid Calzavado, Robert Lavina Lobo Nicotam, Povid Calzavado, Sion Avil Rodriguez, Povid Movado, Ganesh Gauda Oketur Manjaladi, Stephen Pramila Ferravo Talapadi, Gian and Nial Lobo Nitte, Jerome Lewis Nicotam, William Lewis, Lisa Valinda Lewis, Liva Viola Lewis, Alvin D'Souza, Duki Saibin Vado. Ravi D'Souza, Lourdes Vado, Leo Pinto Povid Calzavado, Vinod Shweta Pais, Lourdes Vado, Ravi Rodriguez Salores Vado, Lazarus D'Souza Nicotam Sarita Vado, John Luis Nicotam Santon Vado, Gregory Luis Nicotam Duki Sabin Vado, Paul Montero Nicotam, Lourdes Vado, Naxon D'Souza Balog Mari Vado, Alice Pais Nicotam Santon Vado, Felix Menezes Nicotam Balog Mari Vado, Anup Sharal Lasrado Balog Mari Vado, Henry D'Souza Nicotam Santon Vado, Calist Vegas Santon Vado, Rishon and Rashvir Montero Vijayadka, Rita Pais Fatima Vado, Veena Priya Luis, Flavizina Luis, Sandeep D'Souza, Clarisha Joanna D'Souza Duque Sabin Vado, Leo Lasrado Balog Mari Vado, Felix D'Souza Nicotam Sanzuze Vado, Apollon Montero Nicotam Santeres Vado, Gregory D'Souza Nicotam Santeres Vado, Albert Coutinho Nicotam Duque Sabin Vado, Maurice Coelho Nicotam Santeres Vado, Prima Maria Coelho Santeres Vado, Albert Flavi Luis Duque Sabin Vado, Cecilia D'Souza, Swati Priya D'Souza Sarita Vado, Cyril D'Souza Nicotam Sarita Vado, Neville Preetal D'Souza Mogernard, Avil Renita Pais Lourdes Vado, Pauline Pascal D'Souza Santon Vado, Irene Mascarenas Nicotam Fatima Vado, Valerian Vegas Nicotam Nityadar Vado, Ashlyn and Aston Rodriguez Salores Vado, Gabriel D'Souza Nicotam Sarita Vado, Sharon and Aaron D'Souza Sarita Vado, Anthony Lobo Nicotam Povitot Movado, Luis Crasta Nicotam Santon Vado, Alice D'Souza Nicotam, Maurice Violet Anston Vegas Duque Sabin Vado, Wilma Venetia and Valen Pais Santeres Vado, Alice Pais and Kutam Santon Vado, Francis Mascarenas Nityadar Vado. मुर्दोम दिल्ल्या सुमेस्तांक देव बरें करूं दुखी सेबेणी मुखान सर्वस्व देवाचे बेसावान तुमचेर तुमचे इराद्यांचेर पडो म्हूण मागता. मुर्दोम वती वांटिल्ल्या गोवळे बापांचोय उपकार बावुरता. देव बरें करूं तुमकां. मोगाच्यानो हांगासर देवस्तुती सोलून व्हरूंक कुमो केल्ल्या मुखेलपण घेतिल्ल्यांक गायन मंडळीच्या सांद्यांक वेदी सेवकांक आल्तार सोबयल्या धर्म भयणींक आनी ताका कुमो केल्ल्यांक हांगासर आल्तारीक गरजेच्यो वस्तू हाडूंक दान दिल्ल्या गब्रियल लिली डिसोजाच्या नांवान प्रमिळा डिसोजा सारिता वाडो तशेंच आल्तारीक गरजेचे सोर मुस्तायकी शिवून दिल्ल्या डेनिस डिसोजा डॉन टायलर सांतोन वाडो हांगासर इगर्ज आनी हॉल नितळाय करूंक कदेलां मांडूंक कुमो केल्ल्या सर्व गुरकारांक फिरगज गोळीक परिशद सांद्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. मुखार शामियाना घालूंक लसादो मेटल्स विटला तशेंच देलंत बेट्टू फिरगजीच्या सांद्यांनी बँड वाजोवन सोबाय आमच्या कार्याची सोबाय चडयल्या. आल्तारची फुलां आमकां सजोवन दिल्यान तुमच्या समेस्तांचो उपकार बावुरता. निमाणें गीत जाल्लेंच आमी समेस्तांनी शातामोनोसो स्मारक हॉला लागीं वेचें. सर लोकांक थंयसर थंड पिवनाची मांडावळ आसा आनी थंड पिवन घेवन साला भितर तुमी बसका स्विकार करची. येदोळू 11:15 जालें. 11:30 आमी कार्य सुरू करना. 1-1.5 भितर जेवण दिवची आमचें आलोचन तुमच्या सहकारान सर्व ह्या जाकांनी धर्म भयणींनी ह्या जाकांच्या घरा मुखार आसच्या माटवांत तुमी कितें थंड पिवन सेवंक आसा तें सेवचें आनी उपरांत तुमी हॉला लागीं वेचें. ह्या कार्यांत आमी आदल्या विगारांक सहायक विगारांक आनी लोकां तर्फेन सेवा दिल्ल्या मुखेलपण दिल्ल्या आदल्या उपाध्यक्ष कार्यादर्शींक आनी तशेंच गोवळी परिशदेन निर्धार जाल्ल्या प्रमाणे प्रायोजकांक मात आमी मान करतले. सर्व दानींची नांवां स्मारक अंक्यार आमी घालतले. पूण तुमच्या दानाचो आमकां उपकार आसा. देवा लागीं सदांच तुमच्या बसत आमी मागता. येदोळ पर्यंत कशें तुमी सहकार दिलो मुखल्या कार्याकी सहकार दिवचो. मोगाच्यानो शतमानोसाच्या संभ्रमार मालगाड्यांनी आमकां बाबार्थाचें देणें दिलां तें आमी जियोवन आसा.
गोवळी बापाने सांगल्या प्रमाणे खंयच्या रितीर आमी जियोन आसा म्हूण आमकां सामे सवाल करचें गरज पूण आमच्या फुडल्या पिळगेक हो बाबार्थ आमी दिवंक आसा देखून फकत भायल्या दाबाज्यान आडंबरान न्हय बगर आमची हर एकल्याची वैयक्तीक बाबार्थी क्रिस्ती जिणी देवाच्या कृपेन बाबार्थाच्या परजळान भरलेली जावन हो बाबार्थ म्हणलें दिर्वें आमच्या भुरग्यांक दिवंक आमी नवे निचेव करया निर्धार करया ह्या पसोत देवाच्या बेसावान जोडून घेवया गोवळी बापांचें सर ह्या साकाच्या मागणें सदांच आमचें तें आसो दुखी सायबिणीची विनंती आमचेर आसो उबी रावात निमाणें गीत आमी गावचें समेस्तांक देव बरें करूं On Christ alone,
our chief cornerstone. No other foundation can we build upon, not philosophy. Upon this rock you build your church, and the gates of hell will not prevail. When we bind and loose, we proclaim your truth, and in Jesus' name we will not fail, never fail. Whoa. Oh, we're building a church now. Crucified, raised up from the dead, led captivity captive. It is finished. Oh, he gave us the keys, his authority. Now we are joint heirs to the praise of his glory, glory. Upon this rock you build your church, and the gates of hell will not prevail. No, no. When we bind and loose, we proclaim your truth, and in Jesus' name we will not fail. We'll never fail. No, we will never fail. We will never fail. We will never fail. No, we will never fail. We will never fail. No, we will never fail. No, we will never fail. No, we will never fail. We will never fail. We will never fail. We will never fail. No, we will never fail. We will never fail. No, no, no. Build your church. Build your church. Build it from the ground up. It's your church. Build your church. Build your church. Build it from the ground up. We're your church. Build your church. Build your church. Build it from the ground up. It's your church. Build your church. Build your church. Build it from the ground up. We're your church. Build your church. Build your church. Build it from the ground up. Oh, build your church. Oh, Jesus. Build it from the ground up. We're your church. Build your church. Build your church. Build it from the ground up. It's your church.
'cause it's bigger than us. Oh, 'cause it's bigger than us. Oh, how beautiful are the feet of they that carry the gospel.
मुगेचनो समेस्तांनी बसका स्वीकार करच्याक विनंती करता. मुगेचनो कोण सक्कड या सालाच्या भायर आसात बगलेन आसात कर्णन तुम्ही साला भितर येवन बसका स्वीकार करच्याक विनंती करता. वेदिकार्याचे अध्यक्षपण घेवंक आसचे आमचे मोगाळ गवळी बाप अधिक मनाधिक दोतोर पीटर पाऊल साल्डाना तशेंच मुखेल सैरो मनेस्त MP नोरोना फमाद वकील नोटरी आनी तशेंच क्रिश्चन मॅरेज रजिस्ट्रार आमच्या मुखार आसा. सांगत आस वेदीर सोबोंक आसचे आमचे विगार बाप आनी कोविंदाची वडील ना संगता फिरगस गोळी परिषद उपाध्यक्ष कार्यदर्शी आणि 21 आयोगांचो संयोजक मुगेचनो आमचो संच्या हजारपणान कार्य सुरवात करच्या काशेत हांव ते देखून कोण सक्कड आमचे फिरगसगार आणि सैरे दायकन भायर आसा तुमी साला भितर येवन बसका स्वीकार करच्याक तुमचे लागीं विनंती करता. कार्य सुरवात करूंक तुमी आमकां अवकाश दिवच्याक विनंती आसा. मुगेचनो जमलेल्या तुमकां सुमेस्तांक आयच्या दिसाचे उल्हास हांव पातयतां. विट्ला फिरगजेचे चरित्र 1889 इस्वेतावन आरंभ जाता. त्या वेळार विट्ला मोगरनाड फिरगजेचो एक वांटो जावन आसलो. उत्तराक मोगरनाड फिरगज, दक्षिणाक पुत्तूर, पश्चिमाक सालेत्तूर आनी पूर्व कुशीन सुरीकुमार बरीमार फिरगज्यो आसात. तवळच्या काळार विट्लागरांक आत्मीक गरजां खातीर पयशिल्ल्या मोगरनाड, पुत्तूर आनी बोरीमार फिरगजेक वच जाय पडटलें. आत्मीक गरजो तिरसोंक जायते त्रास भोगच्या विट्लागरांचो हुस्को आशिल्ल्या मोगरनाडचो विगार मानदीक बाप एल कुटिनो हांणी विट्लागरांक विट्लांत एक कोपेल बांदूंक येवजिल्लें. 1889 इस्वेंत कोपेलाचें काम सुरू करन 1891 इस्वेंत काम संपयल्लें जावन आसा. फादर एल कुटिनो उपरांतल्या मोगरनाड फिरगजेचे विगार मानदीक काजतन पिरेरा बापांनी विट्लांत पयले पावटी झुंज चलोवन दुखी सायबिणीच्या मानाक तारीखेचें फेस्त गद्दाळ्यान आचरण केल्लें. 1898 इस्वेंत उपरांत विट्ला कोपेलाचें आडळतें पुत्तूर विगाराच्या हाताखाल गेलें. तवळ तावन पुत्तूर फिरगजेंतल्या विगार आनी तांच्या सहकारांनी विट्ला कोपेलांत मिसां भेटोवन लोकांच्यो गरजो सुदारसितल्यात. मानदीक बाप पियाद डिसोजा हांच्या मुखेलपणान विट्लागरांक कोपेलाच्या जाग्यार नवी इगर्ज बांदचें येवजण घालून 1921 इस्वेंत नव्या इगर्जेक बुन्यादी फातर घाल्लो जावन आसा. आनी अशें फाटल्या 100 वर्सांचे इतिहास आमी पळोवंक गेल्यार फाटल्या 100 वर्सांनी काडिल्लीं मेटां ती अपुरबायेचीं जावन आसात. आनी आयच्या दिसा शतमानोत्सवाचो संभ्रम आमी हांगासर आचरण करता. मुगेचनो ह्या कार्यांत वेदी कार्याचें सोबाण थोड्याच वेळार हांगासर जावंक आसतलें. ताचे की पयलें ह्या कार्याचेर देवाचो आशिर्वाद मागच्याक मागणें जावन आसा एक बळादीक खातीर. ह्या कार्याचेर कार्याच्या यशस्वे पासत आनी देवाक आमी अर्गां दिवच्याक एक प्रार्थना नृत्य मुखांतर देवाचें बेसांव ह्या कार्याचेर जोडच्याक
देव बरें करूं म्हणटा फिरगेच्या भुरग्यांक प्रार्थना नृत्य मुखार दिल्ल्याक मग सुनो सूर्यो उदेंती थावन उदेवन येता आसतना सुकणी घोंटेर थावन भायर सरता आसतना ह्या अप्रूप संभ्रमाची घोडसाण साखोवंक आमी हांगासर जमल्या एक सोबीत फूल झाडा वयर असल्यार त्या झाडाक एक सोबाय तशेंच शृंगारावन दवरल्या ह्या वेदीचेर आमच्या मनाच्या सैऱ्यांनी तांचे येणे जाता आसतना ह्या वेदीक एक सोबाय शतमानोत्सव संभ्रम ह्या वेदी कार्याचे अध्यक्षपण घेवंक आसचे आमचे मंगळूर दिएसीसीचे गवळी बाप अधिक मनाधिक दोतोर पीटर पाऊल साल्डाना कार्याचो मुखेल सैरो मनेस एमपी नोरोना फमाद वकील नोटरी आनी क्रिश्चन मॅरेज रजिस्ट्रार फिरगज विगार भू आनी तशेंच वारड्याचो विगार वार भौमानाधिक बाप आयवन मायकल रोड्रिगस साम पाऊल कोवेंताची वडील सिस्टर रेमिडिया गोम्स हांकां वेदीक आपोवन हाडच्याक फिरगज गवळीक परिशद उपाध्यक्ष मनेस आर विजय पायस कार्यदर्शी मनेस थॉमस मस्करेनस आनी 21 आयोगांचो संयोजक श्री लुईस मस्करेनस हांचे लागीं विनंती करता ताळयांच्या शिवरान मनाच्या सैऱ्यांक आमी वेदीक आपोवणे दिवचे देव बरें करूं मगसनो फेस्ता संदर्भी घरा आयिल्ल्या सैऱ्यांक मानान स्वागत करचें येवकार मागचें आमची कोंकणी रिवाज आमच्या भारताची संप्रदाय आज आमकां विटला घरांक एक फेस्त म्हण येता कित्याक दोगी सायबिणीचे फिरगज आमच्या विटला फिरगजीचो शतमानोत्सव संभ्रमाच्या ह्या वेदीर आसच्या मनाच्या सैऱ्यांक वेदी मुखार आसच्या आमच्या मंगळूर दिएसीसीच्या याजकांक धर्म भयणींक आनी सर मानाच्या सैऱ्यांक विटला फिरगजकारांक ह्या संभ्रमाक व्हडा मोगान आपल्या उतरांनी स्वागताची उतरां उसारच्याक फिरगज गवळीक परिशद उपाध्यक्ष मनेस आर विजय पायस मोगाच्यानो तुमकां सर्वांक आमच्या फिरगजेच्या शतमानोत्सव संभ्रमाचे शुभाशय पाठयता वेदीचेर हजर आसा मोगाळ गवळी बापानो फिरगज विगार बापानो मुखेल सैऱ्यानो कार्यक्रमाक हजर जाल्ल्या सर याजक बापानो धर्म भयणीनो मोगाच्या सैऱ्यानो आनी फिरगजकारांनो आज आमच्या विटला फिरगजेक शतमानोत्सव संभ्रम 1921 इसवेंत स्थापन जाल्ली विटला फिरगज 2021 ह्या वर्सा 100 वर्सां सोंपतात ह्या शतमानोत्सवाच्या संभ्रमाच्या सुवाळ्यार भावार्थ जियेवया भावार्थ संभ्रम्या भावार्थ परगटुया ह्या ध्येयकाल फाटल्या एका वर्सातावन शतमानोत्सव संबंदी ल्हानातावन व्हडा पर्यंत फिरगज कुटुंबांची विविध योजना हातीन घेवन संगतास इगर्जेचें नाविकरण येवजण पोंताक पावोवन आज शतमानोत्सव संभ्रम कार्य आसा केलां ह्या कार्याचे अध्यक्ष जावन आमचे मदें सोंपतात आमच्या मंगळूर देसीचे गवळी बाप अधिक मानाधिक दोतोर पीटर पाऊल साल्दाना हांकां आमच्या विगार बापा तर्फेन सर फिरगजकारां तर्फेन मानाचो आनी गनाचो येवकार मागता हांकां आमच्या विगार बापांनी फुलांचो तुरो दिवन स्वागत करचें म्हण विनंती हें कार्य आसा करूं आमकां अवकाश करून दिवन आमचे संगता दीस रात वावर करून हें कार्य यशस्वी जावंक प्रमुख कारण जावन आसचें ह्या कार्याचे केंद्रबिंदू विटला वारडो विगारवार फिरगज विगार भौमानाधिक बाप आयवन मायकल रोड्रिगस तुमकां स्वागत हांकां ल्हान क्रिस्तांव समुदाय संचालक श्री फ्रांसीस मस्करेनस आनी फुलां दिवन स्वागत करचें म्हण विनंती
रजिस्टर नोटरी माने एम.पी. नोरण्णा आज आमच्या संघाचा ह्या कार्यात हजर आसात. तुमकां ह्या कार्यात मोगाचो येवकार मागता. हांकां श्री जोसेफ रॉड्रिगेज आनी फुलां दिवन स्वागत करते म्हणून आमच्या संघाचा फक्त साधू स्वभावाची मोगाळ भक्ती आमच्या विठ्ठल रामपाऊल गोळेकरजी वडील सिस्टर रेमेडियाचे तुमकां हार्दिक स्वागत. हांकां फुलांचो दिरो दिवन स्वागत करतात गायन मंडळीची अध्यक्ष लिडिया सिक्वेरा. हजर आसात आमचे मुखेली प्रियाळ मुखेली फिरगत गोळी परिषदेचे कार्यदर्शी थॉमस मस्करिनास 21 संयोजक लुईस मस्करिनास तुमकांय मोगाचो स्वागत. कार्याक हजर जाल्ल्या आमच्या फिरगजन सेवा दिल्ल्या याजकांक सेवा दिल्ल्या सहाय्यक विगारांक वारड्याच्या आनी DSCच्या याजकांक धर्म भयणीक पेरवाई मानेला आनी देलांत बेट्टो फिरगजकारांकी आमच्या विठ्ठल फिरगजकारांतर्फेन माया मोगाचो स्वागत. हजर जाल्यात फिरगज गोळी परिशदी संदे संघ संस्थेचे हुद्देदार आनी संदे आनी सैऱ्यांक सर विठ्ठला फिरगजकारांक हांव मोगाचो स्वागत मागता. ಇಂದು ನಮ್ಮ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೆ ಆಗಮಿಸಿದ ಪತ್ರಕರ್ತ ಮಿತ್ರರಿಗೂ ತುಂಬ ಹೃದಯದ ಸ್ವಾಗತಗಳು. ಆತ್ಮೀಯರೇ, ನಮ್ಮ ವಿಟ್ಲ ಶೋಕಮಾತಾ ದೇವಾಲಯದ ಶತಮಾನೋತ್ಸವ ಸಮಾರಂಭ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೆ ಆಗಮಿಸಿದ ಎಲ್ಲ ಬಂಧು ಮಿತ್ರರಿಗೆ ಹೃತ್ಪೂರ್ವಕ ಸ್ವಾಗತವನ್ನು ಬಯಸ್ತೇನೆ. देव बरें करूं. मानेस्त आर विजय पायस स्वागताच्या तुमच्या उतरां बसत आनी ह्या वेदिकार्याक सर फिरगजकारांतर्फेन तुमकांय बरो येवकार हांव मागता. मगचनो विठ्ठला फिरगजंत फाटल्या 1 वर्सांत हांव सबार कामां जाल्लीं जावन आसात, सबार कार्य मांडून हाडलीं जावन आसात आनी आयच्या दिसा ह्या फाटल्या 1 वर्सांचेर आमी नदर घाली जाल्यार सबार उडास आज हांगासर येवचे सहज. आईच्या संदर्भार ह्या वेदिकार्यांत आरंभार प्रास्ताविक उतरां उसारूंच्याक हांव विनंती करता आमच्या मोगाळ विगार बापा लागीं भोवमानाध्यक्ष बाब आयवन मायकल रॉड्रिगेज. दुखी सायबिणीची फिरगज विठ्ठला शतमानोत्सव संभ्रमाचें वेदिकार्य हांगासर चलता आसतना ह्या वेदिकार्याचें मुखेलपण घेतिल्ले आमच्या DSCचे गवळी बाप अदीक मानादीक दोतोर पिटर पाऊल सल्डाना बापानो मुखेल सैरे जावन फकत आमी संभ्रम करून जेवन घरावेच्या बदलाक ह्या कार्यान कांयपणी आमच्या समुदाया विशयांत, आमच्या फुडारा विशयांत, आमच्या भुरग्यांक युवा जाणांक कांय म्हणी मोती किल्लें खाण दिवच्या खातीर आमी आमच्या समुदायाचो नावाडीक वकील आनी एक मुखेली म्हणयत मानेस्त MP नोरण्णा ह्या कार्याचे मुखेल सैरे. वेदीर हजर आसात गोंयांतचे धर्मभयण सिस्टर रेमेडिया गोम्स, फिरगज गोळी परिशद उपाध्यक्ष, कार्यदर्शी, आयोग संयोजक, वेदी मुखार आसच्या मानादीक याजाक भावानो, धर्मभयणीनो, विठ्ठला पेरवाई मानेला देलांत बेट्टू फिरगजांच्या आमच्याच भावां भयणीनो, विठ्ठला फिरगजकारांनो, मोगाच्या सैऱ्यानो, तुमकां सुमेस्तांक परत शतमानोत्सव संभ्रमाचे परबी पाठयता. हें एक भाशण न्हय, बगार प्रास्तावीक उतरां म्हळ्यार भाशण खंडी जावन गवळी बापांचें आनी MP नोरनाचें आसतलें. भाशण म्हणटाना खंडी जावन तुमी म्हणटात कितलो वेळ जाता घडना म्हणून. प्रास्तावीक उतरां मात म्हळीं देखून येदोळूच आमकां कार्यनिर्वाहकान कळयलां आमच्या फिरगजीचें चरित्र 1889 इसवेतावन 1889 इसवेतावन सुरू जाता आनी फाटले 100 वर्सां आमी चलोवन आयल्या आनी बावार्थ हांगासर ओंपुल्लें बी किर्लोवन आज फळां दिवंक लागलां. आदल्या आयतारा आमी धार्मीक असो दिवस आचरण केलो आनी त्या वेळार आमच्या फिरगजेंतावन उपजल्लीं देव पवणी 40 आनी दोगां सिस्टरां धर्म भयणी 16 जण याजक 2 धार्मीक भाव अशें म्हणटना बावार्थाचें बी वाडोवन रूख जावन कितलीं फळां दिवंक शकल्यान मात्र न्हय धार्मीक क्षेत्रांत मात न्हय सामाजीक राजकीय या शैक्षणीक आनी हेर क्षेत्रांनी मुखेलपण घेतिल्ले अभिवृद्धी जोडिल्ले जायते फिरगजगार लायक भाव भयणी आसात. मोगाच्यानो एक काळ आशिल्लो
पयशेल्या पेरवाई मनेला देलंत बिट्टून पांय वाटेन लोक हांगासर मिसा येतालो आनी तवळच्या विगारांनी लोकांचे कश्ट समजून बऱ्या गोवळ्या बरी लोकांची बिरमोत पावोन पयलें बाप आल्बर्ट मिनेजान पेरवाईंत आनी उपरांत मानेलान बाप B.S. रेगो देलंत बिट्टून बाप पिटर सेरावो तांणी त्या लोकां खातीर थंयसरच कोपेल आनी उपरांत देव तेंपल उबारन स्वतंत्र फिरगोजो जावन आमचो भावार्थ हांगासर कितें आसलो तो वाडोवन फळ दिवच्याचो गुर्त आनी एक आमी म्हणयेत. ह्या फिरगोजेन सारिता इस्कॉलां आसात, विद्या संस्थे आसात. बाप पिटर सेरावोन सुरू केल्लो आंग्ल माध्यम संस्थो, ताच्या पयलें मोन्सिन्योर पात्रावो बापांनी सुरू केल्लो कन्नड माध्यम संस्थो. तातूंत शिकिल्ले जायते भुरगे आज समाजेंत उंचल्या स्थानार पावल्ले आसात. काल सांजेरच म्हाका मस्त पुरो जालें देखून एक कोबासो ज्यूस पियेवया म्हणून एका आंगडी गेलो आनी थंयसर कोबासो ज्यूस पियेलो. वळख दाखोवंक म्हाका नाका आसलें, हेल्मेट दवरून सासुल्लो, पूण पियेचे तर हेल्मेट काडचें पडलें आनी देखून हेल्मेट काडून हांव पियेतना त्या ज्यूसवाल्या आंगडीच्यान म्हजी वळख धरली. कशी वळख धरली ताकाच ಗೊತ್ತು. तो म्हणलो, फादर ಒಂದು ಸೀಟ್ ಸಿಗಬಹುದಾ? ಆಮೇಲೆ ನಾನು ನಿನಗೆ ಹಣ ಕೊಡ್ತೇನೆ म्हणे, ಕಬ್ಬಿನ ಜ್ಯೂಸಿಗೆ ಹಣ ಕೊಡ್ತೇನೆ, ಸೀಟ್ ಯಾಕೆ म्हणे. ಅಲ್ಲ ಫಾದರ್, ನನಗೆ ನನ್ನ ಮಗನಿಗೆ ನಿಮ್ಮ ಸೈಂಟ್ ರೀಟಾ ಇಂಗ್ಲೀಷ್ ಮೀಡಿಯಂ ಶಾಲೆಯಲ್ಲಿ ಒಂದು ಸೀಟ್ ಬೇಕು, ಅದಕ್ಕೆ ಕಬ್ಬಿನ ಜ್ಯೂಸ್ ಕೊಟ್ಟರೆ ಸಾಲದು ಮಾರಾಯ, ತುಂಬ ಫೀಸ್ ಉಂಟು ಕೊಡಲಿಕ್ಕೆ म्हणे. ಅದು ಎಷ್ಟು ಆಗಲಿ ಫಾದರ್, ನಾನು ಕೊಡ್ತೇನೆ, ಒಂದು सीट ಬೇಕು. ताच्या म्हळ्यार ज्यूस पियेलो 25 रुपया दिले. विचारलें कितें तूं विचारताय गे म्हणून. तो वळताणें म्हळें, म्हज्या भावाचीं भुरगीं ह्या इस्कॉलान शिकिल्लीं आज उंचल्या स्थानार पावल्यान. पयशां खातीर कन्नड मिडियमाक भुरगो वेतलो, पूण आमच्याच गांवांत आंग्ल माध्यम इस्कॉल सारिता इस्कॉल आसा आनी थंयचीं भुरगीं बरें शिकोन आसात. जात्यातीत शिक्षण हालीं शिकता उंटू. म्हाका निजायकी अभिमान जालो. भावार्थाक नीज जावन आमचे फिरगोज कुटुंब साक्ष दिवन आसा ह्या संस्था मुखार म्हूण म्हाका काल सांजेरच अभिमान भोगलो. एका मुस्लीम व्यक्तीन आमच्या आपोस्टलाचेर मिसांवाचेर अभिमान दवरून म्हज्या भुरग्याक तुमच्या इस्कॉलान सीट जाय म्हणटा आसतना निजायकी म्हाका अभिमान भोगलो. ह्या जाकांनी धर्म भयणींनी आमच्या लायक फुडाऱ्यांनी भावार्थाचें बी कशें पोसलां, ताचो परिणाम कशें आमच्या समाजाच्या लोकांचेर पडला सांगूंक म्हाका अभिमान भोगता. आनी फाटल्या 5 वर्सांनी समुदाय भवन हांगासर आसा करचे तर मानादी बाप एरिक राष्ट्रा तांणी सुरू केल्लें तांचें येवजण आनी कारणांतर तें फाटीं पडलें तरी लोकांचो परिश्रम, लोकांचो त्याग, सॅक्रिफीस, दान, ताच्या व्हडल्या लोकांनी केल्लें काम आनी हाचो फळ जावन हें सभा भवन फिरगोजेक एक थीक कशें सोबतें आसा. कार्याक आयिल्लो हर एकलो लोक आपुरबायेचें हॉल म्हूण फुगारता. जायतीं कामां जावंक आसा तरी लोकांक बरो एक इम्प्रेशन म्हणटा आमी आसा. प्रगतेक आनी एक थीक. आनी फटाफट आमकां शतमानोचो संभ्रम आयलो म्हणटना व्हड खवजेणी बे आकांत दोस्तलें. कित्याक सुरू केल्लें येवजण पोंता पावोवंक बारीक कश्ट मारले. DSCच्या वडिलांनी दिल्ल्या कुमके मुखांतर, फिरगोजेच्या लोकांनी, फिरगोजे बैल्या लोकांनी दिल्ल्या दाना मुखान आनी रिणा मुखान, ताच्या वयर लोकांनी केल्ल्या सेवे सर्ते वावरा मुखान येवजण पोंता पावा जायच आसलें. जायत्यांनी म्हणलें आसा विगार दीस फिक्स करूं कित्याक आमचोरलो म्हणून जायत्यांनी दुरसारलें आसा. म्हाका हांवें एकच चिंतलें, जर तर हॉल आमचें कंप्लीट जायना जाल्यार जुबल्यो करूंक खंडीत जायना. हें येवजण बाकी दवरल्यार आमी खंयच्याय कामां हात घालचे बरी ना. आनी त्या खातीर जायते अपप्रचार आनी आसल्यारय हांवें गवळी बापा लागीं सांगलें, जायच 2 जाणां दियोकोणाची वॉर्ड आसली, मीस आसले हांगासर आनी ताच्या मुळे जुबल्यो आमी भावार्थाचो संभ्रम करी जायच. त्या खातीर गवळी बापा लागीं दीस न मेळना आमी तुर्तान म्हणले बरी सभा भवन अखेर केलें देवाक जावं अर्गां. आनी आतां लोकांक कळना हें हॉल काम कंप्लीट केल्ल्या वरवीं आमकां जुबल्यो करूंक जालें म्हणून. कितेंय जावं हर एकल्याक ताची बोगणां चिंताप आसा, ताका आमी गौरव दिवंक फावो. आनी हें हॉल कंप्लीट केल्ल्या वरवीं आमकां आदल्या वर्सा ऑगस्ट म्हयन्यान गवळी बाप गवळी बेठेक आयिल्ल्या वेळार जुबल्योवाचें लोगो अनावरण करून आमी उद्घाटन केलें. आनी तातूंत आमी घेतिल्लो मुख्य विशय न्हय बांदप बांदूंक, बगार फिरगोज कुटाम बांदूंक. देखून तुमी आयकलो तो देई भावार्थ जी येवया, कित्याक मालगाड्यांनी तो जी येवन आमकां दिला. भावार्थांत संभ्रमुया. फाटल्या 100 वर्सांनी आमकां मेळ्ळ्या भावार्था वरवीं कितली प्रगती जाली आमच्या लोकां थंय. प्रत्येक जावन बाप बेनेडिक्ट रेगो, बाप पिटर सेरावो, ताच्या आदले ह्या जाग विगार आसात, एंटनी सेरावो, बाप सावेर पिंत आनी बाप आल्बर्ट मिनेज तांकां येवंक जावना.
प्रत्येक जावन तांच्या त्या वेळार लोकांची दुबळेकाय पळोवन शिकपा खातीर तांणी म्हत्व दिल्लें. आमच्या भुरग्यांनी शिकप जाय, आमच्या भुरग्यांनी इंग्लीश मिडियम शिकप जोडी जाय. आनी तसो फळ जावन आज आर्थीक रितीन विठला फिरगज कितली बरी जाल्या हाका कारण हें सभाभावान आमी उबें केल्लें. ताच्या उपरांत फाटल्या सगळ्या वर्सां जुबल्यो संभ्रमाची कार्य योजना करूंक आनी कितें गरजेचें नवीकरण करूंक आमी येवजण केल्लें. आपूरबायेन जाल्लें जावन आसा एक साक्ष विठला फिरगज भावार्थांत आज परिपिकायेक पावल्या. सांगात आसा आर्थीक रितीन शैक्षणीक रितीन सर्वतोमुख रितीन आज प्रगतीच्या मेटांनी चलोवन आसा. आनी ह्या खातीर आमचो भावार्थ आमी संभ्रमूंक फावो. मात न्हय, आमच्या भुरग्यांनी युवा जाणांनी पोवी सभेचो फुडार त्या खातीर बरें चिंता पापणोवन भावार्थाचें मोल समजून हो भावार्थ मुखारसून व्हरत जाय म्हणल्या खातीर मानेस्त MP नोरोना तांचे तावन थोडी बरीं उतरां आमच्या समुदायांत मुखेल पळोवन येवच्या खातीर प्रस्तूत समाजांत क्रिस्तांव लोकांची स्थिती आमी सगळीं जाणाव. ही स्थिती कशी समजूंची, कशें फूड करची त्या विशयान मानेस्त MP नोरोना आमचे मनां उजवाडायतले. अशें म्हणटना भावां भयणीनो, आमी फिरगज कुटुंब बांदून हाडूंक प्रयत्न केल्ले. ताचो फळ जावन आमचें जिवीत नवीकृत जालां आनी हाचो फळ जावन देव तेंपलाचें गरजेचें नवीकरण जावं पुरो. सगळें वायरींग लायटींग नवें केलें, सगळें इगर्जीक सिलींग केलें, गायन मंडळीक जोगतो जागो तयार केलो, सँक्च्युअरी नवीकृत केली. इगर्जे मुखार विशाल पोर्टिको आसा केल्ले वरवीं जायत्या लोकांक रावोंक इगर्जे भितर जायपुरतें वेंटिलेशन वारें उजवाड येवंक कारण जालां. आनी ह्या सगळ्या वावरांत विशेश कितें गे म्हळ्यार लोकां लागीं विचारन आमी येवजण हातीन घेतिल्लें. लोकांनी बसयल्ले 22 लाख आनी आमी केदाळाय म्हणूंक ना दान दिया पयशे दिया म्हूण केदाळाय एनावन्स करूंक नातिल्लें. कित्याक तुमी बसयलां तें दिया म्हूण उडास केल्लें मात. पूण काम सुरू केल्या उपरांत विठला फिरगजगारांनी ल्हानांनी युवा जाणांनी व्हडांनी दाखयली ती उर्बा. फिरगज सभेन तुमीच म्हणलें आमी कुलकारांक न्ही आमीच काम करया अशें म्हणटाना आमच्या फिरगजेच्या इलेक्ट्रिशियनांनी सेंटरींग वाल्यांनी मेस्तांनी सांगाता मेळोन दिसाक तांच्या कुलीचें काम आसा तरी सांजेचें येवन सांजेर 5-6 वरां तावन राती 11-12 म्हणसर निरंतर निस्वार्थ सेवे वावर सर्ते वावर केल्ल्या वरवीं आज विठला इगर्ज देव तेंपल नवीकृत जावन सोंपता. ह्या संदर्भार त्या इगर्जेचें सभाई देव तेंपलाची सभाई भावां भयणीनो आमचो भावार्थ नवो जाल्ल्याचो गुर्त जावन दी म्हूण म्हजी आशा. नव्या स्पिरितान बरोवन आमचे फिरगज कुटुंब आमी मुखलीं 100 मेटां वा मुखलीं मेटां आमी काडया म्हूण सांगता आसतना ह्या सगळ्या शतमानोत्सव वर्सा हातीन घेतिल्ल्या कुटुंब बांदून हाडच्या त्या कार्यक्रमांनी देव तेंपलाच्या नवीकृत कामां येवजणांनी सहकार दिल्ल्या, दान दिल्ल्या, सर्ते वावराक आयिल्ल्या, दीस रात म्हणल्या बरी निस्वार्थ मोगाचो अभिमानाचो वावर केल्ल्या फिरगजगारांनो तुमकां हांव शाबासकी पाठयतां, अभिनंदन पाठयतां. दये करून सोर सभिकांनी आमच्या सोर फिरगजगारांक म्हणजे काम केल्ल्यांक, सर्ते वावर केल्ल्यांक, दान दिल्ल्यांक, प्रयोजकांक ताळयो पेटोवन अभिनंदन पाठय जाय म्हणून हांव उलो दितां. तांकां ताळयो फावो. कित्याक निस्वार्थ रितीन कितेंच प्रतिफळ आशा आसतना तांणी काम केलां आनी ताचो फळ जावन आज ह्या संभ्रमाक आमी पावल्या. मोरी माय दुखी सायबीण तुमच्या सुमेसांचेर बेसावांक घालून दी आनी फुडलीं आमची मेटां ती राखून व्हरून दी म्हूण सांगून म्हजी 2 उतरां प्रास्तावीक उतरां आयकल्ल्या तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आनी सोर बरें मागता. विठला फिरगजगारांचें बरें जावं. देव बरें करूं. देव बरें करूं. आमो मानदेक बाब आयवन मायकल रॉड्रिगेज आमचे मोगाळ विगार बाब तुमच्या प्रास्तावीक उतरां पासत मगच न्हू फाटल्या 100 वर्सांत हांव आमच्या विठला फिरगजेंत सबार येजकांनी फिरगज विगार जावन सहायक विगार जावन दियकोन वा ब्रदर जावन वावर केल्लो जावन आसा. ह्या फाटल्या 100 वर्सांनी तांणी केल्लो तो वावर तांणी दिल्ली ती सेवा आमी मानून घे जाय. देवाच्या शेतांत बरो गवळी जावन वावरलेले सबार येजकांचो आमी आज उडास काडूंक आसा आनी तांकां आमी मान बागयता. मगच न्हू फिरगज कुटुंब बांदून हाडूंक तांणी केल्लो तो वावर आनी जायकी आमकां उतरांनी वर्णूंक कश्ट. आज हांगासर आसल्या येजका पैकी येजकांक मान करच्याक हांव वेदीर आयल्ल्या मानाच्या सैऱ्या लागीं हांव विनंती करता. आमच्या विठला फिरगजेंत विगार जावन सहायक विगार जावन दियकोन आनी ब्रदर जावन वावर केल्ल्या सर्व धर्मिकांक आमी आतां मान करतले. हांव विनंती करता आमच्या कोविंदाची सिस्टर जॉनेट तुमी हे मान कार्य चलोवन व्हरच्याक.
आमच्या विठला पिरगजेंत सेवा दिल्ल्या ह्या जाकांक मान करत आसतना तांची मोठवी परिचय करूंक आशेता. आतां फादर आल्बर्ट मेनेजेस, फादर झेवियर पिंटो, फादर अँटनी शेरा, फादर पीटर सेरावो आणि फादर एरिक क्रास्का तुम्ही तुमकां सन्मान करूंक आसा केल्ल्या बसका स्वीकार करीचे म्हूण विनंती. आज कारणांतर हांगासर सेवा दिल्ले सबार पाद्र्याप येवनांत तांणी ह्या शतमानोत्सव संदर्भी शुभाशय पटयल्यात. तांकां सर्वांक आमी मान करता आनी मान बागयता. आमच्या पिरगजेंत सेवा दिल्ले सबार पाद्र्याप देवादीन जाल्यात ते आमचे मदें आज नांत तांचो उडास काण तांकां सस्नसो विशय मागता. ಫಾದರ್ ಆಲ್ಬರ್ಟ್ ಮೆನೇಜಸ್ 1976 ತಾವನು 1983 पर्यंत नाकागे ಫಾದರ್ ಝೇವಿಯರ್ ಪಿಂಟೋ 1983 ತಾವನು 1990 पर्यंत विठला पिरगजेंत विगार जावन येवन पिरगजेंत युवा जाणांक मुखेलपण तरबेती दिवन समाजेंत तांकां मुखार हाडचे प्रयत्न देवस्तुती आणि क्रिस्ती शिक्षणांत भुरग्यांनी वांटो घेवच्याक तांचे प्रयत्न विशेष. पोरणे जाल्ले विठलाचें देव मंदिर काडन नवी इगर्ज आनी पिरगजचें वस्तेघर तांच्या अवधेची योजना जावन आसात. प्रस्तुत उडपी दिएसीच्या कल्याणपूर मिलाग्रीस हाऊस हांगासर वस्तीकरण आसात. तुमच्या सेवेक आमी आभारी जावन आसा. आमचो मान तुमी स्वीकार करीजे म्हूण विनंती करता. फादर अँटनी शेरा 1990-1997 पर्यंत विठला पिरगजेंत विगार जावन येवन इगर्जेच्या मुखल्या दुखी सायबिणीचो ग्रट्टो पेरवाई पिरगस स्वतंत्र पिरगस म्हूण हांच्या काळार अस्तित्वाक आयली. विठला पिरगजेचे गंटीचे तोरेचे बांदप पेरवाई कोपेलाक वस्तेघर आणि सारिता इस्कोलाच्या कन्नडा मिडियम इस्कोलाचे नवे बांदप तांच्या अवधेर जाल्ली म्हूण सांगूंक संतोष पावता. प्रस्तुत मंगळूर दिएसीच्या कॅथोलिक शिक्षण मंडळीचे कार्यदर्शी जावन व्हडल्या जबाबदारेचे काम करते आसात. तुमच्या सेवेक आमी आभारी जावन आसा. आमचो मान तुमी स्वीकार करीचे म्हूण विनंती करता. ಫಾದರ್ ಎರಿಕ್ ಕ್ರಾಸ್ತಾ 2013 ತಾವನ್ 2020 ವಿಟ್ಲ पिरगजेंत विगार जावन सारिता आंग्ल माध्यम इस्कोला गरजेचे नवे बांदप आनी सवलत्यो इगर्जेक आनी इगर्जेच्या बोवारींक गरजेच्यो आधुनीक सवलत्यो सरकाराच्या अनुदाना मरिपात इगर्जेच्या आनी सिमिस्त्रच्या बोवारे दोरो सरकाराचे अनुदान आनी दानींच्या सहकारान 4 करोड खर्चान समुदाय भवन देलंतबेट्टू इगर्जेचे आनी विगाराचे वस्तेघराचे योजन संपोवन देलंतबेट्टू स्वतंत्र पिरगज केल्ली कीर्त हांकां फावो जाता. प्रस्तुत मंगळूरू काश्या पिरगजेंत विगार जावन सेवा दिवन ते आसात. तुमच्या सेवेक आमी आभारी जावन आसा. आमचो मान स्वीकार करीचे म्हूण विनंती करता. आमच्या विठला पिरगजेंत आदी विगार जावन सेवा दिल्ल्या ह्या जगबापांक हांगासर आमच्या वेदिकार्याचे अध्यक्षपण घेतल्या मोगाचे गवळी बाप आमच्या कार्याचे मुखेल सैर्यान वेदिराच्या सरमानाच्या सैर्यांनी मानान तांकां आज सन्मान करच्याक विनंती करता. जोरांतळ्यो शिवर परत एक फावटी त्या गाय सगबापांक हांगासर दिवया. तांच्या मुखल्या मिसांव वावराक सर बरें सगळे पिरगजकारांतर्फेन आमी मागता.
मुगचनो ह्या कार्याचे नेरप्रसार मंगळूर DSS यूट्यूब चॅनल तशेंच PDS वर्ल्ड स्टुडिओ हांच्या यूट्यूब चॅनलार चलतले. तुमी तुमच्या सैऱ्यांक कुटुंबादारांक तिळसोवच्याक आनी कार्याची सबाय तांणी पळोवन बरी जावच्याक तुमी तिळसोवच्या विनंती करता. पिरगजेंत सेवा दिल्ल्या सहाय्यक विगारांचे परिचय. फादर जेराल्ड पिंटो, फादर रिचर्ड कुवेलो, फादर स्टॅनी लोबो, फादर फाउस्टिन लोबो, फादर चार्ल्स मेनेजस, फादर सुनील वेगस, फादर नवीन डिसोजा, फादर मायकल मास्करेनस, फादर संतोष लोबो, Father Edwin Moniz, Father Stanley Fernandez, Father Melvin D'Souza, Father Stanley M. Rodriguez. हांणी हांगासर आसा केल्ल्यो बसका स्वीकार करीचे म्हूण विनंती. पिरगजेंत सहाय्यक विगार जावन सेवा दिल्ल्या. फादर चार्ल्स मॅनेजर्स हांगा येजय म्हूण विनंती. फादर चार्ल्स मॅनेजर्स, फादर अँटनी शेराच्या अवधेर 1996-97 पर्यंत 1 वर्ष सहाय्यक विगार जावन सेवा दिल्या. प्रस्तुत उडपी पिरगजेचे विगार जावन वाराडो विगार वार जावन सेवा दिवन आसात. तांच्या सेवेक आमी आभारी जावन आसा. आमचो मान स्वीकार करीचे म्हूण विनंती करता. मनाधिक बाप चार्ल्स आणि विटला पिरगजेंत सहाय्यक विगार जावन पिरगजेच्या सर्व आत्मीक गरजांक ते पावले जावन आसात. पिरगज कुटुंबा पासून ते वावरले जावन आसात. तांकां ह्या संदर्भार शतमानोत्सव संभ्रमाच्या ह्या सुबीत सुवाळ्यार वेदीर आमी मान करता. आमचो हो मान तांणी स्वीकार करच्याक तांचे लागीं विनंती करता. परत एक फावटी जुरांतळ्यांच्या शिवरान मनाधिक बाप चार्ल्सांचो उपकार बावडया. तांकां ह्या संदर्भार आमी देव बरें करूं म्हणया. आमच्या पिरगजेंत दियेकोन जावन सेवा दिल्ले याजाक फादर क्लिफर्ड फेर्नांडीस, फादर पीटर गोन्जाल्वीस, फादर रोशन डायस ते हांगासर आसनांत कारणांतर येवनांत तांकां आमचो मान बगयता. आनी ब्रदर जावन आमच्या पिरगजेंत सेवा दिल्ले याजाक फादर रुडॉल्फ रवी डेसा, फादर एंड्रू डिसोजा, फादर विन्सन मेनेजस, फादर लॅन्सी डिसोजा आणि फादर नेल्सन धीरज पायस ते हांगासर नात. तांकां सर्वांक आमी आभारी जावन आसा म्हण सांगून तांची परिचयाची उतरां अखेर करता. देव बरें करूं. देव बरें करूं. सिस्टर जॅनेट तुमकां ह्या संदर्भी वेदीर आमचो मान स्वीकार केल्ल्या सन्मानिता पैकी बाप एंटनी तुमचे दावन 2 बोगणां तुमी उसारच्याक विनंती करता. भौमानाधिक गवळी बाबानो, आमचो फुडारी वकील MP नूरण्णा, सिस्टर विगार बापानो, तशेंच गवळी परिशदेच्या उपाध्यक्ष कार्यदर्शी आणि संयोजक
तशेंच हांगासर आशिल्ल्या ह्या जाग भोवनो धार्मीक भयणीनो आनी मोगाच्या सक्टानो एक वर्तो दीस आज आमचो पावर्त वाडोवन आयिल्ली ही फिरगस येदोळूच सांगलें आमकां कशी वाडोवन आयिल्ली म्हणून देखून हांव तें परतून सांगूंक वचना जें कितें म्हज्या काळार 91 97 पर्यंत जालां तेंच ताच्या उपरांत वाडोवन आयलें हांव हांगा आसता आसतना एक्चुअली आज आनी एकल्याक सहाय्यक विगार जावन सन्मान करी जाय आशिल्लो गवळी बाप हांगासर सहाय्यक विगार जावन आसले तांकां सहाय्यक विगार गवळी बाप जावन मागीर सन्मान पूण सहाय्यक विगार जावन आसले देखून हांगासर हांव आसतना आमी सांगाता वावुरल्या आनी त्या वेळार आमकां ल्हान क्रिस्तांव समुदाय सुरू करचो एक व्हडलो अवकाश 92 सुरू जाल्लें हांव 91 आयिल्लो सकड वाड्यांक आमी ती 4 टांगां येणेचें आशिल्लें आनी ती 5 नमुन्याच्यो फिरगोजो म्हूण सांगून कशें ते आमी आमचो वाडो जिवाळ करीत जाय म्हणल्या विशयांत हांगासर आमच्या फिरगेजींत आमी स्थापीत करन ताचे उपरांत वाराड्यांतल्या दुसऱ्या फिरगजांकी आमी सांगाता वेताले हांव देखून हांगासर आमी वावर केला आनी ताचो फळ तुमी पळयला देखून हांगासर हांव चड आज उलोवंक वचना म्हळ्यार कार्यक्रम आसा आनीक म्हाका आत्तां सांगलें मात्र देखून हांगासर सेवा दिता आसतना तुमी निजायकी आमचो मोग केला हांगाच्या विगारांचो सहाय्यक विगारांचो आमचो तुमी मोग केला आमकां आदार दिला सहकार दिला आनी हें मिसांव करूं की तुमचे तावन प्रेरण आमकां लाभलां देखून हांव तुमचो समेस्तांचो हांगासर आशिल्ल्या विगार फादर झेवियर तशेंच फादर एरीक हांच्या तर्फेन आनी येवनांत तांच्या सगळ्यांच्या तर्फेन हांव तुमचो आभार मानतां तुमकां देव बरें करूं म्हणटा कशें येदोळ बावार्थ आमचो जिवाळ जावन आशिल्लो तशेंच हाच्या उपरांतय हो बावार्थ 100 वर्सां जालीं म्हणून न्यूचें नाका बगार आनीकय उबेनूच हो बावार्थ मुखार वचून दी आनी बावार्थ जोडोवन दी आमचे थावन आमच्या भुरग्यांकय तो लाभोवन दी ह्या शतमानोत्सवाच्या संदर्भार विगाराक आनी हांगासर आसच्या आमच्या प्रिंसिपलाक आनी तुमकां समेस्तांक बरें मागता देवाचे आशिर्वाद मागता दोकी साहेबीन तुमकां आनी आमकां सगळ्यांक राखून दी देव बरें करूं देव बरें करूं हा मनदीक बाब एंटनी सराव तुमकां तुमची बगणा तुमी उसारल्या प्रसाद मग सुनो शतमानोत्सव संभ्रमाच्या सुवाळ्यार आमी भलायकी आनी शिकपा निधी योजनाचे लकी ड्रॉ मांडून हाडले हेदोळूच सबार जणांनी वाड्याच्या गुरुकारांनी फिरगस गवळी परिशद सांद्यांनी आनी विविध संघ संस्थांच्या सांद्यांनी ते लकी ड्रॉ कुपनां हेदोळूच सगळ्यांक पावीत केल्ले जावन आसा ताचे ड्रॉ हांगासर चलतले हेदोळूच तिलशिले प्रमाणे 4 तारखेर म्हणजे शतमानोत्सव संभ्रमाच्या वेदी कार्याचेर ते लकी ड्रॉ हांगासर चलचार आसा 4 बॉक्स थंयसर दवरल्यात तांतू 0 तावन 9 म्हणसर नंबर दवरले जावन आसात 3 प्राइजां फर्स्ट सेकंड आनी थर्ड हेदोळूच तिलशिल्या प्रमाणे प्राइजां वेतलीं ते देखून 3 लकी नंबर हांगासर विंचून काडच्याक आमच्या कार्याचे अध्यक्षपण घेतिल्ल्या गवळी बापा लागीं मुखेल सैऱ्या लागीं आनी वेदिराजच्या मानाच्या सैऱ्या लागीं हांव विनंती करतां पयले नंबर हांगासर आमचे गवळी बापांनी काडलें जावन आसा नंबर 3 फर्स्ट नंबर 3 4 नंबरां सांगाता घालून आमी फर्स्ट प्राइज हांगासर विंचून काडटले म्हणजे 4 बॉक्सांत हांव 4 विविध नंबरां सांगाता घेवन फर्स्ट प्राइज हांगासर आमी विंचून काडटले सेकंड नंबर जावन आसा 9 3 9 आनी तिसरे नंबर परत 3 3 9 and 3 आणि चौथे नंबर 3 सो फर्स्ट विनराचे नंबर सिरियल नंबर जावन आसा 3933 फर्स्ट विनरांचे नंबर जावन आसा 3933 3933 आणि 3 दुसऱ्या इनामाक परत आमच्या मुखेल सैऱ्यांनी हांगासर नंबर विंचून काडच्याक विनंती करता द सिरियल नंबर फॉर सेकंड प्राइज नंबर 8 पयले नंबर जावन आसा नंबर 8
दुसरे नंबर परत नंबर 8. Number 8, 888, 8, 8 and 8. 3 consecutive 8s for the second prize. आणि अकरेचे नंबर जाऊन असा नंबर 5. सो दुसऱ्या इनामाचे सिरियल नंबर जाऊन असा 8885 888 and 5. आणि तिसरे प्राइज अकरेचे प्राइज तिसऱ्या बहुमानाक सिरियल नंबर परत आम्ही हांगासर काडटले हांव मगचनो पयले नंबर जावन आसा नंबर 1. नंबर 1 नंबर 0, 1 and 0. Number 6, Aru, 106. And अकरेचे नंबर 6, number 6. So 106 आणि 6. पहिल्या बहुमानाचे सिरियल नंबर जावन आसा 3933. दुसऱ्या इनामाचे नंबर 8885 आणि तिसऱ्या इनामाचे नंबर 1066. 33,333 ರೂಪಾಯಿ, 22,272 आणि 11,111 ರೂಪಾಯಿ हे पहिल्या, दुसऱ्या आणि तिसऱ्या बहुमानाचे इनाम जावन आसतले. या लकी ड्रॉचे फलितांश आयतारा म्हणजे 7 तारखेच्या उदयवाणी कन्नड पेपरार फलितांश प्रकट जावंक आसतले. पण आयचे सिरियल नंबर म्हणजे हांगासर विंजल्ले कोणी आसा जाल्यार फाल्यां या परवा फिरगजेच्या दफ्तराक तुम्ही येवन तुमचे इनाम स्वीकार तुम्ही करच्याक विनंती करता. देव बरें करूं. मगचनो आमच्या फिरगजेंत फाटल्या 12 वर्सांनी फिरगज गोळी परिषद उपाध्यक्ष जावन कार्यदर्शी जावन फिरगजेच्या सर गरजांक पावोवन आमच्या धर्मिकांक सांगात दिवन सेवा दिल्ल्या सर उपाध्यक्ष आणि कार्यदर्शींक या वेदीर आमी मान करूंक आशेता. आमी नांवां उसारले प्रमाणे पहिले फिरगज गोळी परिषद उपाध्यक्ष जावन सेवा दिल्ल्या मानेस्तांनी वेदीर येवन तुमचो मान स्वीकार करच्याक हांव विनंती करता. आदी आमच्या विटला फिरगजेंत दुखी साहेबीने समर्पण दिल्ल्या विटला फिरगजेंत फिरगज गोळी परिषद उपाध्यक्ष जावन सेवा दिल्ले जावन आसा श्री जॉन डिसोजा, श्री मौरिस फर्नांडीस, मानेस्त CF सिक्वेरा, श्री रॉबर्ट मस्करेनस, मानेस्तीन जसिंता मस्करेनस, श्री लुविस मस्करेनस, श्री मनोहर लॅन्स डिसोजा आणि R विजय पायस आणि वेदीर येऊन तुमची मनाची सन्मानाची बसका स्वीकार करच्याक विनंती करता. जोरांतळयांच्या शिवरान फिरगज गोळी परिषद उपाध्यक्ष जावन सेवा दिल्या सर्व आमच्या मुखेल्यांक आमी वेदेक आपोवणे दिवचे. मनेस जॉन डिसोजा, श्री मौरिस फर्नांडीस तांच्या भलायकी निमती ते हांगासर येवंक जावना. श्री CF सिक्वेरा, मनेस रॉबर्ट मस्करेनस, श्रीमती जेसिंता मस्करेनस, श्री लुईस मस्करेनस, श्री मनोहर लॅन्स डिसोजा आणि R विजय पायस प्रस्तुत गोळी परिषद उपाध्यक्ष श्री R विजय पायस आणि सर्वांनी वेदीचेर तुमची बसका तुम्ही स्वीकार करच्याक विनंती करता. मगसनो वेदीचेर श्री CF सिक्वेरा हांगासर आसात. बाळक मोरी वाड्याच्या देवादीन लुईस सिक्वेरा आणि देवादीन आलिस सिक्वेरा हांचो पूत आतां सा लॉरेन्स वाड्यांत वस्तीकर आसात. फिरगज गोळी परिशदेच्या विविध समितींनी वावर दिवन 1997 तावन 2001 पर्यंत फिरगजेचो उपाध्यक्ष जावन सेवा दिल्या. तुमच्या सेवेक आमी आभारी जावन आसाव आणि तुमकां फिरगजेच्या तर्फेन करचो मान तुम्ही स्वीकार करी जाय म्हणून विनंती करता. 1991 तावन 96 पर्यंत सेवा दिल्ले श्री जॉन डिसोजा भविष्य कारणांतर जावन ते हांगासर येवनात. तशेंच
श्री मौरिस फर्नांडीस तांच्या भलायकी निमती तांकां हांगासर आज येवंक जावना तांच्या भलायकी पासत आमी मागता. श्री रॉबर्ट मस्करिनस पूत देवादीन आल्बर्ट मस्करिनस आनी देवादीन मेरी मस्करिनस हांचो सांतेरेस वाडो फिरगस गवळीक परिशदेन 26 वर्सांची सेवा तांणी दिल्ली जावन आसा. ह्या अवधेंत 3 पावटी कार्यदर्शी, एका अवधेक उपाध्यक्ष जावन, एका अवधेक पुत्तूर वारड्याचो गवळी परिशदेचो सांदो जावन सेवा दिल्ली. आर्थीक समितीचो सांदो जावनी 12 वर्सां तांणी सेवा दिल्ली जावन आसा. तुमच्या सेवेक आमी आभारी जावन आसा आनी फिरगजे तर्फेन तुमकां करचो मान स्विकार करी जाय म्हणून विनंती करता. श्रीमती जसिंता मस्करिनस, देवादीन जॉन मस्करिनस आणि श्रीमती फ्लोरा मस्करिनस हांची धूव सांतेरेस वाडो मौरिस फर्नांडीस हाची पतीन वाड्यांत गुरकारन जावन फिरगजेंत ल्हान क्रिस्तांव समुदायाची संचालकी जावन 2007 तावन 13 पर्यंत तांणी दिल्ली सेवा जावन आसा. सांगतास 6.5 वर्सां उपाध्यक्षण जावन तांणी दिल्ली सेवा. तुमच्या सेवेक आमी मान बगयता आनी हो मान तुमकां आमी करता. श्री लुईस मस्करिनस, देवादीन बॅप्टिस्ट मस्करिनस आनी मोंतीन वेगस हांचो पूत नित्यादार वाडो फाटल्या 14 वर्सां जावन वाड्यांत गुरकार जावन सुमार 20 वर्सां गवळीक परिशदेचो सांदो जावन वावर दिल्लो जावन आसा. 2 अवधेक कार्यदर्शी जावन, 2 अवधेक उपाध्यक्ष जावन, आता दुसऱ्या अवधेक 21 आयोगांचो संयोजक जावन तांणी सेवा दिल्ली जावन आसा. मोगरनाड वारड्याचो 2 अवधेक वारडो गवळी परिशद कार्यदर्शी जावन फाटल्या 9 वर्सां केंद्रीय गवळी परिशदेचो सांदो जावन तांणी सेवा दिल्ली. श्री मनोहर लॅन्स डिसोजा, बाळक मोरी वाड्याच्या वाल्टर डिसोजा आणि जसिंता डिसोजा हांचो पूत पंचायत सांदो जावन गवळी परिशदेचो गौरव सांदो जावन उपरांत 6 वर्सां वाड्याचो सांदो जावन उपरांत वाड्यांत गुरकार जावन एका अवधेक फिरगस गवळी परिशदेचो उपाध्यक्ष जावन तांणी सेवा दिल्ली. आतांय गवळी परिशदेचो सांदो जावन तो क्रियाळ वावर ते दिवन आसात. आनी प्रस्तुत गवळी परिशद उपाध्यक्ष श्री आर विजय पायस सांतेरेस वाड्याच्या, देवादीन थॉमस पायस आनी श्रीमती संतान पायस हांचो पूत फाटल्या 8 वर्सां तावन गवळी परिशदेचो सांदो जावन वाड्यांत गुरकार जावन सेवा दिवन आसा आनी प्रस्तुत अवधेचो गवळी परिशद उपाध्यक्ष जावन सेवा दिवन आसा. फिरगस गवळी परिशद उपाध्यक्ष जावन सेवा दिल्ल्या सर्वांक परत एक फावटी जोरान ताळयेचो शिवर आमी दिवया आनी तांच्या सेवेक आमी मान बगयता. दुखी सायबिणेचो आधार बेसांव तुमचे थंय मागता. देव बरें करूं. फिरगजेन कार्यदर्शी जावन सेवा दिल्ल्यांची नांवां ही परी आसात. श्रीमती जुलियाना मेरी लोबो, श्री हिलरी मस्करिनस, सिस्टर हेलन डिसोजा, श्री सिल्वेस्टर मस्करिनस, श्री नवीन डिसोजा, श्री बीवी मार्ता, श्री थॉमस मस्करिनस. तुम्ही दयेकन फुडें येवन तुमची मनाची बसका तुम्ही स्वीकार करची म्हणून विनंती करता. श्रीमती जुलियाना मेरी लोबो आदी सराजेवाडो, प्रस्तुत सांतेरेस वाडो, देवादीन लुईस लोबो आणि देवादीन संतान रॉड्रिगस हांची धूव जेरोम पिंटो हाची पतीन फिरगस गवळीक मंडळींत 1973 तावन 1994 इसवेंत कार्यदर्शी जावन सेवा दिल्या. उपरांत 12 वर्सां फिरगस गवळीक मंडळींत सांदो जावन संघ संस्थेनी सांदो जावन विशेन पाऊल सभा संघाची अध्यक्षीण जावन सेवा दिल्या. तुमच्या सेवेक आमी आभारी जावन आसा आनी तुमकां दिवचो मान तुमी स्वीकार करी जाय म्हणून विनंती करता. श्री हिलरी मस्करिनस, देवादीन आल्बर्ट मस्करिनस आणि देवादीन आलिस मस्करिनस हांचो पूत
आदी कुक्किला वाडो आतां सलॉरेन्स वाड्यांत वस्ती करन आसा. सबार वर्सांनी फिर्गस गवळीक मंडळीन संदोश जावन सेवा दिल्या. सांगातास 2 अवधीक गवळीक मंडळीन कार्यदर्शी जावन तांणी सेवा दिल्ली आसा. सिस्टर श्री सिल्वेस्टर मस्करिनस फातिमा वाड्यान देवादीन जाल्ल्या मौरीस मस्करिनस आनी कोसिस मस्करिनस हाचो पूत. आदी कुक्किला वाड्यांत आसतना फिर्गजेन गवळी परिशदेचो संदो जावन त्या वेळार 1 अवधीक कार्यदर्शी जावन सेवा दिल्या. आतां मंगळुरांत आसून मिलार फिर्गजीचो गवळीक परिशदेचो उपाध्यक्ष जावन आसात. तुमच्या सेवेक आमी आभारी जावन आसा आनी तुमकां दिवचो मान तुमी स्विकार करी जे विनंती करता. श्री नवीन डिसोजा पूत देवादीन अल्बर्ट डिसोजा आनी श्रीमती आलिस डिसोजा दुखी साहेबीन वाड्यांत वस्ती करन आसात. फिर्गस गवळीक मंडळीचो संदोश जावन आसून 1 अवधीक कार्यदर्शी जावन सेवा दिल्या. श्री बी व्ही मार्ता सलॉरेन्स वाड्यांत देवादीन अंतोन मार्ता आनी देवादीन पावलीन सिक्वेरा हांचो पूत. सबार वर्सां फिर्गजीन गवळीक परिशदेचो संदोश जावन आसून 2 अवधीक वाड्याचो गुरकार जावन 2 अवधीक गवळीक परिशदेचो कार्यदर्शी जावन वराडो गवळीक परिशद आनी केंद्रीय गवळीक परिशदेचो संदोश जावनी सेवा दिल्या. हांणी फिर्गस आर्थीक समितीचो संदोश जावनी सेवा दिल्ली आसा. श्री थॉमस मस्करिनस सांसुजे वाड्यांत देवादीन एडविन मस्करिनस आनी देवादीन मेरी मस्करिनस हांचो पूत. सबार वर्सां तावन फिर्गस गवळीक परिशदेचो संदोश जावन आसून वाड्यांत गुरकार जावन दुसऱ्या अवधेर सेवा दिते आसा. प्रस्तुत फिर्गस गवळीक परिशदेचो कार्यदर्शी जावन सेवा दिवन आसात. मुगसनो फिर्गस गवळीक परिशद कार्यदर्शी जावन सदांच उपाध्यक्षांक आनी सरधर्मिकांक फिर्गजींत हर एका कामाक हर एका वावराक सदांच सांगात दिल्ले आमचे मनाचे कार्यदर्शी जावन सेवा दिवन हांगासर हो मान आमी तांकां आमी दिता. ह्या संदर्भार सर फिर्गसकारां तर्फेन आमच्या विगारां तर्फेन फिर्गस गवळी परिशद तर्फेन हो मान तुमी स्विकार करच्या तुमचे लागीं विनंती आसा. मग सुनो जमलेली सुमेस्त आमी जरान ताळयेन सुशीवर परत एक बोटी दिवया. कार्यदर्शी जावन सेवा दिल्ल्या सर मानाच्या आमच्या मुखेल्यांक ह्या संदर्भी तांच्या उपकाराक आमी मान बगोवया. मगसनो फाटल्या 100 वर्सांनी आमच्या फिर्गजींत विगार जावन सहायक विगार जावन धर्मीक भावांनी सिस्टरांनी सबार वावर केल्लो जावन आसा. तांची निस्वार्थ सेवा तांणी आमच्या फिर्गजी पासत दिल्ली जावन आसा आनी सबार मुखेल्यांनी फिर्गस गवळी परिशद उपाध्यक्ष या कार्यदर्शी आनी फिर्गस गवळी परिशदेचो संदोश जावन वावुरले जावन आसात आनी तांचे पैकी सबार आज आमच्या मदें नांत. त्या अंतरलेल्या आत्म्या पासत मागचे आनी तांणी केल्ल्या त्या वावराक आमी उपकार बावडचो तांच्या आत्म्याचो उडास काडचो खंडीत जावन वाचपी हांव विनंती करता. जमलेली सुमेस्त आमी एक घडी भर उबे रावया. अंतरलेल्या सर आमच्या ह्या जगबापांक सर मुखेल्यांक ह्या संदर्भी 1 मिनिट मौनपणी तांच्या पासत मागया. तांचो आधार मागून घेवया आनी तांच्या आत्म्याक ससनाचो विशय आमी मागया. ससनाचो विशय ती तांकां येसुम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांको दी समाधानान ते विशय घेवन दीत. आमेन. देखून सुमेस्तांनी बसका स्विकार करचे. मुगसनो ह्या वेदीर आमकां हेच्या संभ्रमाक मुखेल सोयरो जावन फावो जाल्ले एक फमाद वकील नोटरी एंड तशेंच क्रिश्चन मॅरेज रजिस्ट्रार जावन आसचे लोकां मोगाळ
मुखेली मनीस MP नरोना हे संदर्भी तांकां ह्या शतमानोत्सव संभ्रमाच्या वेदीर आमी मान करच्याक आशेतांव आमच्या फिरगस विगारांतर्फेन गवळीक परिशद तर्फेन आनी सर फिरगसकारांतर्फेन तांचे परिचय आनी मानपत्र वाचून सांगच्याक फिरगस गवळीक परिशद कार्यदर्शी श्री थॉमस मस्करेनास हांचे लागीं विनंती करता. मोगेचनो तुमकां समेस्तांक शतमानोत्सव संभ्रमाचे उल्हास पाठयता. श्रीमान MP नरोन्ना BA LLB हो मंगळूरचो नवार्दीक वकील कानून पदवीन सनद LLB आनी लॉ परीक्षेंत रँक आपणायिल्लो व्यक्ती प्रस्तुत दक्षिण कन्नड जिल्ह्याक भारत सरकारात नोटरी जावन नेमाक दक्षिण कन्नड जिल्ह्याक क्रिश्चन मॅरेज रजिस्टर जावन वावर दिवन आसात. मंगळूर विश्वविद्यानिलयांत सिंडिकेट आनी कावन्सील मेंबर जावन सेवा दिल्या. मंगळूर DSCच्या गवळीक परिशदेंत 7 वर्सां सेवा. 2008 इसवेंत इगर्जेच्या आक्रमणा वेळार कथोलिका वयर जाल्ल्या फुटकिऱ्या फिर्यादी विरोध बेल काण घेवंक आनी कानून वावरांत सहकार दिल्लो व्यक्ती. DSCच्या गवळीक परिशदेच्या बंगराळोत्सव कार्यक्रमाचे कन्व्हिनियर जावन सेवा. MCC बँकाचो निर्देशक जावन सेवा. फादर मुल्लर्स चॅरिटेबल इन्स्टिट्यूटाचो कार्यकारी समितीचो संदो. सान जुजे इंजिनियरिंग कॉलेज एक्झिक्युटिव्ह कावन्सील मेंबर. स्पंदना ट्रस्ट फॅमिली कावन्सिलिंग सेंटर असो एडवायझरी कमिटी मेंबर जावन सेवा. SDM लॉ कॉलेजींत उपन्यासक जावन सेवा दिल्लो. लोकां मोगाळ सर्वांक गरजांक पावचो आमचो क्रिस्तांव समाजाचो मुखेल मनेस्त MP नरोन्ना आमच्या फिरगजेच्या शतमानोत्सव कार्याक मुखेल सैरे जावन आयिल्ले आमचे वर्तें भाग म्हणयेत. असल्या मोगाळ MP नरोन्नाक जमल्या सूर विटला देव प्रजे तर्फेन उपकारी मोनान मान करूंक संतोष पावता. आमचो मान तुमी स्विकार करी जाय म्हणून उपकार मागता. मोगेचनो क्रिस्तांव लोकां पसत क्रिस्तांव कोंकणी समुदाय पसत सदांच वावरसो एक लोकां मोगाळ एडवोकेट तशेंच भारताचो नोटरी आनी क्रिश्चन मॅरेज रजिस्ट्रार जावन असो आमचे मोगाळ मनीस MP नरोना हांकां ह्या संदर्भी आमी सर फिरगसकारांतर्फेन फिरगस विगार फिरगस गवळीक परिशद आनी सर संघ संस्थांतर्फेन ह्या संदर्भार मान करता. जोरान ताळयेन सुशिवर दिवन मुखेल सैरो श्री MP नरोना हांकां आमी मान बागोवच्याक विनंती करता. प्रत्येक पोटी समुदाय पसत वावरच्या श्री MP नरोना तुमच्या सर्व वावराक आमी मान बगयता. तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. ह्या संभ्रमाक आमकां वेदेर मुखेल सैर जावन फावो जाल्ल्या श्री MP नरोना आनी आमी समेस्तांक उद्देशून आपली उतरां उसारच्याक विनंती करता. वेदेर आसच्या आमच्या मंगळूर देशो सूर्यो जावन परजळच्या अदीक मनदेक दोतोर पीटर पॉल साल्डाना गवळी बापानो ह्या फिरगजेंत जायतीं बरीं कामां करन लोकां मोगाळ जावन लौकीक तशेंच आत्मीक क्षेत्रांत ह्या भावार्थ्यांक गरजांक पावच्या आमच्या मोगाळ विगार फादर आयवन मायकल रॉड्रिगस बापानो बरो मुखेली जावन विजयोत्सव म्हळ्यार केदाळे विजय जावचो मनेस्त उपाध्यक्ष R विजय पायस तशेंच क्रियाळ ह्या फिरगेचो कार्यदर्शी मनेस्त थॉमस मस्करेनस
21 आयोगांचो संचालक मात्र न्ही हर एकल्या थंय संचालन उठोवचो आनी सुटसुडीत जावन असो मनेस्त लुईस मस्करनस हांगासर आसच्या कोवेंताचे वडील धर्मभयण सिस्टर रेमेदिया हांगासर आसच्या याजक भावानो तशेंच धर्मीक भयणीनो या फिरगजेच्या पॅरिश कावन्सिलाचे सांद्यानो तस प्रमाणे म्हज्या मोगाच्या मुखेल्यानो आनी या फिरगजेंत पर्स जळोनो शा भारत देशांत पर्स जळोंक आसच्या भावार्थी लोकांनो आज पयल्यान पयलें तुमकां सगळ्यांक अभिनंदन पटयता. म्हजें अभिनंदन कित्याक म्हळ्यार 100 वर्सां जाल्ल्याक मात्र न्ही बगार ही फिरगजेचें बांदप नव्यान नवीकृत केल्लें आनी हे फिरगजेचें बांदप जावन आसा सरकार तावन आमकां सकत मेळचें आसलें हो एक जागो आनी असलो जागो नवीकृत तुमी केला जायतले पयशे तुमी हाका खर्चयल्यात. अभिनंदन तुमकां पटयता. तुमी केवल आत्मीक थरान मात्र न्ही लौकीक थरान भुरग्यांचो दीस युवकांचो दीस खाजाऱ्यांचो दीस स्त्रियांचो दीस चलयांचो दीस मलगड्यांचो दीस धर्मिकांचो दीस आनी अशें विविध रितीन ह्या भावार्थी लोकांक तरबेती दिवन त्याच प्रमाणे तांकां एक एनकरेजमेंट दिवन तांचो दिवस आचरण करून खरी भावार्थी समुदाय तुमी बांदून आसात. हांव चिंता विटला फिरगजेच्या ह्या परिसरांत उदक पियेल्यार या जेवल्यार बारी बरें म्हणून कित्याक म्हळ्यार हांगासर काजीतोर जावन आसलो तवळसो काजीतोरो आतां सगळ्या देशाक बेसायब जाला. ब्रदर जावन आयिल्लो फाटल्या 25 वर्सां आदीं 75 वर्सां तेन्ना ब्रदर आहलो हांगासर विगार जावन आयला. अशें म्हणटा आसतना हें हांगा खालें उदक ह्या फिरगजेचें उदक आनी खाण सेवल्यार मुखल्या दिसांनी एक बरें भविश्य आसा म्हणून म्हाका भोगता. त्या देखून हांगा काळें दिल्लें पुरा खावनूच आसा पिवनूच आसा म्हाकाय खायिल्लें बरें जायचें म्हणून. मोगाच्यानो हें आमकां गरजेचें कित्याक म्हळ्यार आमी भावार्थी घट जावचें. एक सुकणें जर तर तुमी पळयलें ताका फांट्यार बसलें जाल्यार तें धाकट्या फांट्यार बसल्यार फांटो हाल्ल्यार तें भियेना. कित्याक ताचें बोळ पाक काट्यार आसा. फांटो हाल्ल्यार तें ताका गुत्त आसा म्हज्या फाकाटे वरी हांव उबोन येता म्हणून. आज म्हजी आनी तुजे समुदाय साबार संगतींनी भियोन जिवन आसा आनी जर तर हांव आनी तूं घटमूट जाल्यार हांव आनी तुवें त्या एका सुकण्या बरी मळभर उबोवंक शकता. हांवें म्हज्या समुदायांत साबार वर्सां लगभग हांव सादारण 23-24 वर्सां जावन तो म्हज्या प्रायतावनूच हांव सामाजीक क्षेत्रांत प्रत्येक तरान समुदायान वावर करूंक लागलो. आनी ह्या खातीर म्हाका एक सतकळी जाल्लें जावन आसा. म्हजी आनी तुजे समुदाय बरी शिकपी समुदाय. म्हजी आनी तुजे समुदाय बरे एक ऑर्गनायज्ड वेर म्हळ्यार देसीस इगर्स वाडो आनी त्या हर एक कडेन आमकां बरें ट्रेनिंग संघ संस्थेचें मेळटा. बरे अवकाश म्हाका तुका लाभतात. तरी पूण आज सवाल उब जाला मोगाच्यानो. एका काळार मंगळूर देसीस बळिश्ट जावन आसले ही समुदाय ग्रस्त जावन आसली ही समुदाय
IAS IPS ऑफिसर्स या बरे शिकपी असलेली समुदाय आज कित्या अस्खत म्हणून थंयसर गुंपूने बसून हांवान तो उलोवन आसा म्हणलें पयले सवालाक हांवें तुवें जाप दिवंक जाय आनी म्हाका भोगता हांवान तुका भोगता कितें म्हळ्यार आमी अल्पसंख्यात आमी कांय करूंक जायना म्हणलें एक सूख चिंताप हांव सांगता मोगाचें न्हू आज आधुनीक तंत्रज्ञाना वरवीं सगळो संवसार एक हळ्ळी जावंक पावला आनी जागतीक हळ्ळेंत जर तर हांवें तुवें पळयलें क्रिस्तांव बहुसंख्यात जावन आसात आमचो समस्यो कितें म्हळ्यार ह्या बहुसंख्यात क्रिस्तांवां थंय आमकां संबंध आमकां ना वी आर नॉट हॅविंग ए रिलेशनशीप आनी त्या खातीर उरले संवसारार ग्रस्त राष्ट्रां ती क्रिस्तांव तरी आनी आमकां असलोसो एक संबंध दवरून एक घनाचें आनी मनाचें जिवन जियोवचें आमकां एक अवकाश आसा तरी खंयसरगी म्हाका आनी तुका एका तराची कवजिणी एका तराचें बे आमकां फाटीं ओडीत आसा हांवें आणखी इल्लें मुखार हाच्या विशयांत स्टडी हांवें अवलोकन केलें आनी पवित्र पुस्तकांत हांव पळयत आसतना पळयता हांव बे कित्याक खूब जाता गे म्हणलें सवाल आज म्हज्या आनी तुज्या समुदायांत आमकां कामां मेळनात आमकां वेव्हार करूंक जायना आमी इल्लीशीं मनशां आमकां दंबो काडल्यार मरतात कोणा इतलें पुरो भें आसा कारण कितें पवित्र पुस्तक म्हणटा ओसायाच्या 4 अध्यायांत 6 वाक्यांत प्रवादी म्हणटा म्हजो लोक गिन्यानाच्या अभावान नाश जावन आसा त्याच प्रमाणे जाणवायाच्या 17 अध्यायान 12 आनी 13 वाक्य अशें म्हणटा मस्तो गरजेचें मोगाचें न्हू उडास दोरा घरा वचून नियाळ करा बे म्हळ्यार गिन्यानान दिवच्या मजतेचो तिरस्कार करचो हाचे शिवाय हें दुसरें कांयच न्हय मनशांतय ह्या मजतेचो बरवसो जितलो उणें आसा तितलें चड ताज्या कश्टांचें कारण कितले चड म्हाका तुका कश्ट आसा जाल्यार हाका कारण म्हाका तुका गिन्यानाचो आमकां फावो तें गिन्यान नातिल्ल्या वरवीं गिन्यान कित्याक ना म्हणटा आमी सांगता हांव PhD शिकलां डिग्री शिकलां म्हाका घालें हो म्हणटा हांगासर येवन गिन्यान ना म्हणून उडास दोरो मोगाचें न्हू एक ल्हान भुरगें नेणतुलें भुरगें एक ल्हानशें उदाहरण हांगासर उजो जळटा तर त्या उज्याक आसा जाल्यार ताका कालें बोगाना निर्लिप्त जावन आसता कित्याक ताका गिन्यान ना हो उजो फाल्यां मुखार येवन म्हाका ग्रास येता म्हणलें गिन्यान ना आज म्हज्या समुदायाक इतलें पुरा जावन आसा जाल्यार खंयच गिन्यान ना संविधान म्हणटा आमी पुरा समान आमकां जियोवचे हक्क आसा म्हणून मोगाचें न्हू क्रिस्तांव 2009 हांगासर एक फादर जेम्स मुक्केल तो मर्डर जावन खुनी जावन एका रस्त्यार पडलो तरी खंयच्याय सरकारान कांय क्रम घेतिल्ले ना तनखी करूंक ताणें मुखार सरिल्लें ना वा ह्या लोकांक कांय बोब उठयल्ली ना आमी हायकोर्टाक वचून थंयसर तो 2002 वर्सां उपरांत CBI एन्क्वायरी करीचे म्हणून आदेश हाडिचे पडलो तेच बहुसंख्यात हांगा कितें म्हणटा आमी तांकां एका हाताच्या बोटाक गीट मारल्यार कुडले हांगासर व्हडली बोब जाता तरी पूण हांव आनी तूं ह्या विशयांत कितले बोटी हांवें तुवें चिंतलां आजकाल व्यापार वहिवाट करूंक आमकां कितले कश्ट आसात मोगाचें न्हू कितले कश्ट आसात मस्त कडेन म्हाका हांव वकील जावन करता आसा एकल्यान 3 करोडाचें बिझनेस घालां सक्कडी जालां पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड नो ऑब्जेक्शन दिना आनी एकल्या समुदायाच्याक दिलां म्हजेर एकलो व्हडले खाल एक सिंपल कुंकणा बसो वेपार व्हडलो मनीस तो वेपार करना आसा
ताका पंचायत लायसन्स दिवंक आयकना पुरो ताणें इन्वेस्टमेंट करून जाला सांगूंक गेल्यार हजारांनी उदाहरण दिता मोगाचें न्हू बिझनेस करूंक आमकां जातसं ना स्वातंत्र्य धर्माचें स्वातंत्र्य आज काण आसात एका टायमार आमी जायतो बोब मारली आज चुनावण येत आसतना आमकां खाली तो कॅन्डिडेट वो कॅन्डिडेट तशें अशें मात उलयता सोडून आमचें धार्मीक स्वातंत्र्य खंयसर म्हळ्यार भारताच्या श्रेष्ठ न्यायालयान 9 जाणां जजेसांनी बसून सांगलें खासा घेताना प्रायवेट रायट प्रायवेसी इज युअर फंडमेंटल रायट आनी ह्या रायटाक 2017 सांगलें कोणेंच बाधा काडूंक ना आज मोगाचें न्हू एका आमच्या अंतरधर्मी खासदार जावचें जाल्यार हें नवें आतां कितें धार्मीक स्वतंत्र कानून म्हणून कर्नाटका सरकारान हाडलां आमचें खासदार आशिंदो जाता जर तर त्या अनेक धर्माच्यान आमच्या धर्माक तो आयलो जाल्यार आमी खंयसर आसा मोगाचें न्हू सगळां हांवान तो निधन पडल्यान जायतें हांव संविधानाक उल्लेख करीत पूण वेळाच्या अभावान म्हाका करूंक जातसना मुस्तू समस्या तुमच्या मुखार दवरयत पूण आज ह्या कडेन हांवें तुवें एक चिंता दवरया वेळाच्या अभावान हांव चड उलयना थोड्या वेळान हांव मुख दितां एक चिंता दवरया आज म्हज्यान तुजें फोन कॉर्डलेस जालां जाल्यार कुकिंग फायरलेस जालां जाल्यार फूड फॅटलेस जालां जाल्यार फ्रूट सीडलेस जालां जाल्यार एटिट्यूड केअरलेस जालां जाल्यार रिलेशनशीप मिनींगलेस जालां जाल्यार टी शुगरलेस जावन मनीस हार्टलेस जावन बोगणा नासतना कालें जाल्यार तोंदरे ना म्हणल्यार बरें हांवान तूं आसा मोगाचें न्हू आनी ह्या खातीर उडास दवरचे कितलीय दोगदोणी म्हाका तुका आसूं दी उजो तो लांकूड ह्या व्हडलो रूख आसूं दी तो उजो करपोवंक शकता आनी गोबर जाता थंयसर इठे गेले जाल्यार त्या उज्यांत तें घट जाता ऊन उदकांत जर तर बरी मोठी कणगी गेल्यार व्हडली कणगी म्हण गेल्यार थोड्या तेंपान तें कुरगोन येता थंयस तांतू एक तांती ल्हानशें जावंक पुरो तें तांती गेल्यार तें घट जाता उजो येतत ऊन उदक येतेंत आज समस्ये जायते आसूंक पुरो खंयसर की म्हज्या मोगाच्या युवकांनो तुमी गिन्यानान बरी जाय मुखली प्रजा समुदायाची प्रजा तुमी जावन आसात आनी त्या देखून उडास दवरा कितलीय कश्ट आसूं येता समुदाय मुखार व्हरूंक आमकां सगळ्यांक एक आपोवणें आसा हांव सांगता तें कितें जेजू क्रिस्त प्रारंभ करता आसतना हांगासर ते सीस भारी उणें आशिल्ले जायते दगड आशिल्ली आज सगळ्या संवसारार व्हडलें धर्म जावन आसा क्रिस्तांव धर्म ग्रस्त राष्ट्र जावन आसात क्रिस्तांव तर दगदोणेच्या काळार ताणी गिन्यान तांकां आशिल्ल्या वरवीं ते आज परजळ्ळे त्या देखून हांव आखेर करता मोगाचें न्हू पवित्र पुस्तकाच्या अर्थभरीत त्या उतरां वरवीं आज कित्याक 100 वर्सां आमी इगर्ज आमचें स्थापन जावन आमी आचरसतना त्या फिरगजेचें बांदप इगर्जेचें बांदप नोविकृत जाल्ल्या वेळार हांव उल्लेख करूंक आशेता इसाया प्रवादीच्या 32 अध्यायांत 15 ते 18 वाक्य थंयसर हेडिंग थंय आसा वयर तावन येवच्या आत्म्याचो परिणाम पूण वयर तावन आत्म्याचो शिवर आमचेर पडटलो तेन्ना आराणें एक फळवंत मोळोन जातलें अरण्यांत न्यायनीत वस्ती करतली आनी फळवंत मळ्यांत प्रामाणीकपण शांती हाडटलें समाधान आनी सुरक्षण नित्यकाळी प्रामाणीकपणाचें फळ जातलें म्हजी परजा शांत ठिकाणांत सुरक्षीत घरांनी आनी सुख्याच्या सुवातांनी जियेतली आज हांव आशेता मोगाचें न्हू आज इस विटला फिरगजेचें हें देव मंदीर म्हाका आनी तुका वयर तावन येवच्या आत्म्याच्या सक्तीन बरोवंक हांगासर आशिल्लीं आमी सर्वां सुख संपत्तेन समृद्धीन आनी परजळचे तसल्या एका उजवाडान बरोवन मुखल्या दिसांनी ह्या विठ्ठलाचे फिरगजगार केवल देशसीन मात्र नहीं राज्य राष्ट्र मट्टार मात्र नहीं अंतरराष्ट्रीय मट्टार परस जोडून दित
हांगाचे फिरगसगार गिन्यानांत सड आनी सड बरोवन दित. हांवें सांगलें 1 पॉयंट मात सांगलें तुमकां. गिन्यानांत सड आनी सड आमी बऱ्या धैर्यान आमी जियेया आनी आमचो भावार्थ जियोंकू आनी संभ्रमोंको आनी फर्क घडोवंको आमकां विशेश तरेचें धैर्य मेळटलें. सगळ्यांनी आमकां आशिर्वादी जावन आमी आमच्या कुटुंबाक समुदायाक आनी तेच प्रमाणे समाजांत बऱ्या नांवाची जावन जियोंक शकतले. हांव तेंच ह्या फिरगसगारांत तें घडोवन दिवं म्हूण आशयतां. तुमकां सगळ्यांक म्हाका अवकाश दिल्ल्याक देव बरें करूं. देव बरें करूं म्हणटा मानेस्त एमपी नायक फमाद वकील आनी नोटरी तशेंच क्रिश्चन मॅरेज रजिस्ट्रार जावन तुमच्या गुंड जाणवायेच्या उतरांक तुमकां ह्या संदर्भी विगारांतर्फेन आमी सर्वांतर्फेन ह्या संदर्भी तुमचो उपकार बावडटा आनी देव बरें करूं म्हणटा. सांगातच समुदाय पसोद आनी समुदायांतल्या लोकां पसोद वावरच्या तुमच्या श्रेश्ठ मिसावान तुमकां सर बरें मागता. शतमानोत्सव वर्साच्या उगडासाक इगर्जेच्या नवीकृत योजनाक वस्तू रुपार दान दिल्ल्या स्पॉन्सरांक सन्मान करचो निर्णय गोळीक परिशदेन काणगेलो जावन आसा. देखून तांची नांवां आपयतना तेंडेकर मुखार वेदीक येवन गोळीक बापातावन सन्मान स्विकार करीचे म्हूण हांव विनंती करता. फेलिक्स पायस सांचुवारी आनी आल्तरीच्या कामाक प्रायोजक देवादीन लॉरेन्स पायस ओकेतूर हाच्या नांवार तांच्या भुरग्यांनी 3.5 लाख तांच्या कुटुंबा बाबतीन फेलिक्स पायस हांणी हो मान स्विकार करीचे म्हूण विनंती करता. वॉल्टर डिसोजा आनी श्रीमती जेसिंता डिसोजा बाळीक मोरीवाडो हांणी मुख्य दरवट्याचो प्रायोजक जावन आसात. हांच्या लग्न जिविताच्या 50 वर्साच्या उगडासाक तांची भुरगीं जेनिफर, एल्विरा, मनोहर आनी ज्ञानेश्वर ₹2 लाख आनी अदीक दान दिला. तुमच्या 50 वर्साच्या लग्न जिविताक आमी उल्हास पाठयता. नांवां उसारले बरीत दयकर तांणी मुखार येवन आमच्या गोळी बापातावन आनी मुखेल सेरेतावन मान स्विकार करच्याक विनंती करता. गळाई करनासतना नांवां उसारलेंच तांणी मुखार येवन मान तुमी स्विकार करचो. जुलियाना लोबो पवित्र काळजावाडो इगर्जेच्या अंगणाक इंटरलॉकाच्या कामाक प्रायोजक देवादीन एडवर्ड लोबो हांच्या उगडासाक ₹2 लाख तिच्या भुरग्यांनी दान दिलो जावन आसा. एलिझा क्रासा सा आंतोन वाडो सगळ्या इगर्जीक इलेक्ट्रिफिकेशन मेटेरियल्स, वायरिंग आनी स्विच बोर्डाच्या कामाक ₹1,75,000 दान दिला. तिच्या पुतान मॅक्सिम क्रासान हो मंगळूर अशोकनगर फिरगजीचो उपाध्यक्ष जावन आसा. जुलियाना लोबो पवित्र काळजावाडो इगर्जेच्या आंगणाक इंटरलॉकाच्या कामाक प्रायोजक जावन देवादीन एडवर्ड लोबो हांच्या उडासाक ₹2 लाख तांच्या भुरग्यांनी दान दिल्लें जावन आसा. तुमच्या दानाक आमी उपकार बावडटा. एलिझा क्रासा सा आंतोन वाडो सगळ्या इगर्जेक इलेक्ट्रिफिकेशन मेटेरियल्स, वायरिंग आनी स्विच बोर्डाच्या कामाक ₹1,75,000 दान दिले जावन आसात. मनेस्तेन एलिझा क्रास्ता सानांदोन वाडो हांच्या पुतान मनेस्त मॅक्सिम क्रास्ता हांणी इलेक्ट्रिफिकेशनाचे सर्व मेटेरियल आनी वायरिंगाक सुमार 1,75,000 आनी दान दिल्लें जावन आसा. तांकां आमी उपकार बावडटा. अँटनी लोबो पवित्र वाडो इगर्जेच्या अल्तरीच्या दोनूय कुशीक 2 रुखाची चरळाचे प्रायोजक
1,25,000 दान दिले जावन आसात. बेनेडिक्टा पिंटो पवित्र काळजावाडो इगर्जे भितरले लायटिंग प्रायोजक श्री लिओ पिंटो आणि बेनेडिक्टा पिंटोच्या नावार रुपये 1,00,000 दान दिला. अश्विन रोशनी पिंटो लंडन. इगर्जे भितरले लायटिंग ताका प्रायोजक जावन श्री लिओ पिंटो आणि बेनेडिक्टा पिंटो हांच्या नांवान रुपये 1,00,000 तांचे पूत आनी सून अश्विन आणि रोशनी पिंटो लंडन हांणी दान दिल्ले जावन आसा. तुमच्या दानाक आमी आभारी मानता. देव बरें करूं म्हणटा. संतोष मिनेजिस इगर्जेच्या आंगणार इंटरलॉक घालूंक 9 लोड जल्ली सांगातास ह्या समुदाय भवनाच्या कामाक दान दिले जावन आसात. संतोष मिनेजिस इगर्जेच्या अंगणाक इंटरलॉक घालूंक 9 लोड जल्ली सांगतास ह्या समुदाय भवनाक कामाक दान दिले जावन आसात. लिओ लसरादो बाळूक मोरीवाडो इगर्जेच्या भितरले पेंट आणि पट्टी दान दिला. जीवन जनरल स्टोर विटला हाचो मालक लिओ लसरादो विटला. मगचनो वस्तुरूपार दान दिल्ल्या सर्व आमच्या दानेक जोरान ताळयांचो शिवर दिवन ह्या संदर्भी तांकां आमी उपकार बावडया. ताणें दिल्ल्या त्या सहकाराक केल्ल्या सर्व दानांक तांकां आमी ह्या संदर्भी तांकां मान बगयता आनी देव बरें करूं म्हणटा. विल्फ्रेड फॅट्रिक सीमा मस्करीनेस फातिमा वाडो इगर्जेच्या दिगेसो 1 दरवटो प्रायोजक रुपये 75,000 तांणी दान दिले जावन आसात. श्री लिओ लस्त्रादो वेदेर मान स्वीकार करनासा जोरान ताळयांचो शिवर दिवन परत तांचो आमी उपकार बावडया. तांकां आमी देव बरें करूं म्हणया. लिली डिसोजा सारिता वाडो इगर्जेच्या देगेसो आनी 1 दरवटो प्रायोजक जावन 75,000 दान दिले जावन आसात. गब्रियल लिली डिसोजा हांच्या नांवार तांच्या भुरग्यांनी. विल्फ्रेड फॅट्रिक सीमा मस्करीनेस इगर्जेच्या देगेसो 1 दरवटो प्रायोजक जावन 75,000 तांणी दान दिले जावन आसा. हे वेदेर मान स्वीकार करनासा तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आनी 1 दरवटो प्रायोजक जावन 75,000 दान दिल्ले मनेसेन लिली डिसोजा सारिता वाडो. मनेस गॅब्रियल आनी लिली डिसोजा हांच्या नांवार तांच्या भुरग्यांनी दान दिल्ले जावन आसा. मगचनो जोरान ताळयांचो शिवर दिवन तांकां आमी देव बरें करूं म्हणया. तांचो उपकार आमी बावडया. पाउल डिसोजा सा आंतोन वाडो इगर्जे भितरले 30 फॅनांक रुपये 60,000 दान दिले जावन आसात. मगचनो पाऊल डिसोजा आनी कुटुंब आनी इगर्जे भितरले सुमार 30 फॅनांक रुपये 60,000 दान दिल्ले जावन आसा. ताळयांचो शिवर दिवन तांकां आमी उपकार बावडया. देव बरें करूं म्हणया. विन्सेंट डिसोजा दुखी साहेबीन वाडो इगर्जेच्या अंगणाचे उरिल्ल्या इंटरलॉकाच्या कामाक प्रायोजक रुपये 50,000 तांणी दान दिले जावन आसा.
क्लिफर्ड वेगस आंतोन वाडो इगर्जेक टीव्ही केबल आणि सीसी कॅमेरा इन्स्टॉलेशन चार्ज प्रायोजक रुपये 34,000 आणि दान दिले जावन आसा. मेलरॉय सिंथिया मस्करिनस दुबय आणि तशेंच लुईस मस्करिनस 21 आयोगाचो संयोजक हांणी दोगांयनी सांगाता मेळून फिरगजेच्या नवीकृत पोर्टिकोक आदी 3 फेना फिरगजेच्या नांवाचो नवो एक नेम बोर्ड आणि आयच्या संभ्रमाचे रांदवेचे जेवण ओटूक रुपये 85,000 दान दिले जावन आसा. हांकां आमी आभारी जावन आसा आणि देव बरें करूं म्हणटा. मेलरॉय सिंथिया मस्करिनस हांच्या नांवार कोसेस मस्करिनस हांची आवय तशेंच लुईस मस्करिनस हांच्या नांवार हांची पत्नी शांती पायस तुमी फुडें येवन आमचो मान तुम्ही स्वीकार करीचे विनंती करता. मुगशनो फ्रिगजेच्या नवीकृत पोर्टिगोक सबार 13 फेना आणि फ्रिगजेच्या नावाचो एक नवो नेम बोर्ड आणि आईच्या संभ्रमाक उपरांत आमी जेवण स्वीकार करूंक वसाव त्या रांदवेचे जेवण वट्टूक सांगता 85,000 रुपये मानेस मेलरॉय सिंथिया मस्करिनस दुबय आणि श्री लुईस मस्करिनस फिरगज गवळी परिषदेचो आदलो उपाध्यक्ष तशेंच प्रस्तुत 21 आयोगांचो संयोजक आणि सांगाता दान दिल्ले जावन आसा. जोरान ताळयांचो शिवर दिवन तांचो आमी उपकार भोवडया तांकां आमी देव बरें करूं म्हणया. मुगशनो दोगी साहेबांचे फिरगज विटला शतमानोत्सव संभ्रमाच्या सुवाळ्यार स्मारक अंको म्हणजे सोविनियर आमी केल्लो जावन आसा. सबार वावरत आमी उतरांनी उरून खंडे जावन साथ दिना कित्याक दिसांनी रात म्हणजे तांचो संपादकांनी आनी आमच्या सबार मुखेल्यांनी वावर दिल्लो जावन आसा. या स्मारक अंको म्हणजे सोविनियर असो संपादक जावन वावर केल्लो ताच्या फाटल्यान सबार रितीची वावर वावंट तांणी काडले जावन आसा. मनेस रॉबर्ट मस्करिनस हांणी मुखार येवन तो स्मारक अंको आमच्या गवळी बापांत हांव मुखेल सेऱ्यांत हांव उक्तावण करच्याक विनंती करता. मगशनो शतमानोत्सव संभ्रमाचो स्मारक अंको सोविनियर हांगासर उक्तावण जावन आसा. जोरान ताळयांचो शिवर दिवया संपादकांक ह्या संदर्भी हांव देव बरें करूं म्हणटा. तांणी केल्ल्या सर वावराक ह्या स्मारक अंको भायर येसय जाल्यार तांचो सबार वावर तांचो आसा. देखून तांकां आमी ह्या संदर्भार देव बरें करूं म्हणटा. हांव तांचो उपकार बावडटा. आमच्या वेदिराजच्या कार्याचे अध्यक्षपण घेतल्या गवळी बापांनी मुखेल सैऱ्यांनी विगार बापांनी आणि फिरगज गवळी परिषद उपाध्यक्ष कार्यदर्शी 21 आयोगांचो संयोजक आणि सोविनियरचो संपादक मनेस रॉबर्ट मस्करिनस हांणी एक तस्वीरेक तो अंक तुमी मुखार दाखोवच्याक विनंती करता. परत एक पोटी मगसनो स्मारक अंक्याक 2 सुबीत ताळयो दिवया. जमलेल्या सर्वांतर्फेन हांगासर संपादकांक आणि ताच्या फाटल्यान वावरलेल्या सर्व मनाच्या व्यक्तींक हे संदर्भी हांव देव बरें करूं म्हणटा. तुमचो उपकार बावडटा. देव बरें करूं. मगसनो फाटल्या एका वर्सान तावनो आमच्या शतमानोत्सव संभ्रमाच्या ह्या सुवाळ्यार सबार कार्य आमी मांडून हाडली जावन आसात. ह्या हॉलाचे उक्तावनाचे कार्य जावंक पुरो ताचे उपरांत शतमानोत्सव संभ्रमाक म्हणून आमी हर एका आयतारा विविध कार्य आमी मांडून हाडले आनी फिरगजेच्या नवीकृत आमचे फिरगज आमी आज पळोवन आसा त्या कार्यांत त्या वावरांत सबार रितीचो वावर सबारांनी दिल्लो जावन आसा. ह्या सर्वांचे मुखेलपण घेतले आमच्या मोगाळ विगार बापांनी. दीस आनी रात म्हणले लेखीन आसता. वावराड्या सांगाता एक वावराडी जावन तरणाट्यां सांगाता सदांच आसून आनी सर रितीचो आधार गरजेचो आधार मार्गदर्शन तांणी दिल्लें जावन आसा. मगसनो सर्व कामांत सर्व योजनांत आनी सर संभ्रमांत मुखेलपण घेतल्या आमच्या मोगाळ विगार बापांक आज सर फिरगजकारां तर्फेन आमी हांगासर मान करता.
ते कितेंच मान आनी सन्मान ते आशेवचे न्ही तांकां आमी मान करता म्हणटा आसतना तांणी हर एक पुढे सांगचें आसलें म्हाका मेळचो तो मान आमच्या फिरगजगरांक फावो वावर केल्ल्या सर आमच्या फिरगजेच्या लोकांक फावो म्हणून त्या देखून तांच्या बाबतीन आज आमच्या विगार बापांक आमी मान करीसय तांचे मानपत्र वाचून सांगच्याक हांव विनंती करता हांगासर मनेस्तेन शालेट पायस तुमी मानपत्र आमचे वाचून सांगच्याक आनी परिचय दिवच्याक. फादर आयवन मायकल रोड्रिगस फाटल्या 20 वर्सांनी मंगळूर दिएसीसीच्या विविध फिरगजांनी सेवा दिवन आमच्या फिरगजेक दिनांक 28/7/2020 वेर वर्ग जावन येवन फिरगजीचो विगार जावन नेमक जाले. विगार जावन आयिल्ल्या वेळार संवसारार कोवीड पिडा विस्तरल्ली. फिरगजीच्या लोकांची भेट कर तांकां समजून तांचे तावन आनी फिरगजे भायर दान आपणावन सभाभवनाचे उरिल्लें काम सोंपोवन सभाभवन सार्वजनीक उपयोगाक उक्तावण केलें. शतमानोत्सव वर्साचे उक्तावण गवळी बापा तावन कन वर्सभर शतमानोत्सव आचरण संबंधी फिरगजकुटा बंची कार्यक्रमां आसा कर हे जिबल्यो कार्ये बऱ्या वेवस्थीत तरान जावंक कारण जाल्यात. शतमानोत्सव वर्साचे उगडासाक भलायके आनी शिकपा निधी आसा कर होगळीकेक पात्र जाल्यात. आंग्ल माध्यम इस्कॉलाक विविध सवलत्यो ओदकसून दिल्यात. दुबळ्यां ते हुस्को आसो लोकांमोगाळ निस्वार्थी सेवा मनोभावाचो विगार आमकां फावो जाल्लें आमचें वर्तें भाग. तुमी विटला फिरगजेच्या चारित्रेन शाश्वत अमर उरचीं कामां आसा केल्यान. फादर तुमच्या ह्या वावराक सेवेक आमी आभारी जावन आसाव आनी आमचे चेपे उखलताव. तुमी आमचो मान स्वीकार करीचे म्हूण विनंती करता. हांव विनंती करता आमच्या गवळी बापा लागीं आनी विदेराच्या मानाच्या सैऱ्या लागीं मनीस बिनोरुना आमची गोविंदाची सिस्टर मिडिया गोम्स आनी फिरगज गवळी परिशद उपाध्यक्ष कार्यदर्शी 21 आयोगांचो संयोजक तुमी सांगाता मेळून आमच्या विगार बापांक मान करच्याक. मगचनो आमच्या फिरगजेच्या 75 वर्सांच्या जुबल्या संदर्भार देवादेन बाप बेन्नारेगो हांगासर विगार जावन आसले आनी बाप आयवन त्या संदर्भार ब्रदर जावन ह्या फिरगजेन तांणी सेवा दिल्ली जावन आसा. आनी त्या वेळार बाप बेन्नारेगो हांणी सांगिल्लीं उतरां 100 वर्सांच्यो जुबल्यो जातना विटला फिरगजेचो 100 वर्सांचो जुबल्यो जातना तुमी हांगासर विगार जावन आसतल्यात तुमकां तें फावो जातलें म्हणलें तांची उतरां आज न्ही जाल्यार त्या संदर्भार जोरान ताळयांचो शिवर दिवया. आमच्या विगार बापांक ह्या संदर्भार आमी मान बगोवया आनी तांणी केल्ल्या त्या सर्व वावराक तांणी केल्ल्या त्या सेवेक तांकां आमी तांचो उपकार बावडया आनी देव बरें करूं म्हणया. देव बरें करूं बाप आयवन मायकल रोड्रिगस तुमकां ह्या संदर्भी सर्व फिरगजकारां तर्फेन तुमचो हांव उपकार बावडटां. तुमकां आमी मान बगयता. देव बरें करूं म्हणटा. मगसनो आमच्या वेदीर आज ह्या कार्याचे अध्यक्षपण घेतले जावन आसात आमच्या मंगळूर दिएसीसीचे गवळी बाप अदीक मनादीक दोतोर पीटर पाऊल साल्डाना. आमच्या फिरगजेच्या कितेंय कामाक कितेंय योजनाक बऱ्यान स्पंदन दिवन आज ह्या संदर्भार आमच्या वेदीर ते कार्याचे अध्यक्षपण घेवन आमकां फावो जाला. ह्या संदर्भार आमच्या फिरगजे तर्फेन फिरगज विगारां तर्फेन संघ संस्थां तर्फेन आनी सर फिरगजेच्या लोकां तर्फेन तांकां आमी मान करच्याक आशेतांव. तांणी मुखार मानाच्या बसका स्विकार करच्याक तांचे लागीं कालती विनंती हांव करतां. आमच्या गवळी बापांची परिचय आनी मानपत्र वाचून सांगच्याक फिरगज गवळी परिशद हातूंत उपाध्यक्ष जावन सेवा दिल्लो मनीस मनोहर लॅन्सी डिसोजा तुमचे लागीं विनंती. वेदीचेर अध्यक्ष स्थान घेतिल्ले आमचे मानाचे गवळी बापानो वेदीचेर आसच्या सोर मानाच्या सैऱ्यानो हांगासर मुखार आसच्या याजक बापानो धर्म भयणीनो विटला फिरगजकारानो आनी हांगासर जमलेल्या सर्व सैऱ्या दैऱ्यानो तुमकां समेस्तांक म्हजे तर्फेन दुखी साहेबीण फिरगज विटला असो शतमानोत्सवाचे उल्हास हांव तुमकां पाठयतां. आयच्या संभ्रमाच्या कार्याचे अध्यक्ष जावन कार्य सबयल्ल्या आनी आमचो संतोष दोडतो केल्ल्या मंगळूर दिएसीसीचे गवळीक बाप अदीक मनादीक दोतोर पीटर पाऊल साल्डाना
हांची वळख करण्याची गरज विटलाकारांक खंडीत ना. तरी तांचे विशयांत 2 उतरां अभिमानान आनी उपकारी मनान उसारचें आमकां वडविकायेचें जावन आसा. गांवांत आमचे मोगाळ विकार बापाची पिरगज किऱ्या पिरगजेचे मंगळूर सांजुजे सेमिनारींत याजाकी तरबेती संपोवन 1991 इसवेंत याजाकी दिक्षा घेवन बळये मंगळूरच्या मिलार तशेंच विटला पिरगजेंत 1994 तावन 96 पर्यंत सहाय्यक विगार जावन आपुरबायेची सेवा दिवन ते अजून विटलाकारांच्या काळजा मनांत जियेतात. जेप्पो सांजुजे सेमिनारींत तरबेतदार जावन रोमांत उंचलें शिकप आपणावन जायतीं वर्सां जेप्पो सेमिनारींत आनी रोमांतल्या सेमिनारींत प्रोफेसर जावन सेवा दिवन आसतना तारीख 3/7/2018 बिस्प जावन आतांच्या पाप साहेब फ्रांसिसान विंसून काडलें. 15/9/2018 म्हणजे दुखी साहेबिणीच्या फेस्ता दिसा मंगळूर देशीचे गोळीक बाब जावन नेमाक जाले. गोळीक बाब जावन नेमाक जाल्लेंच अख्ख्या देशीच्या क्रिस्ती परजेची आनी तांच्या धार्मीक आर्थीक आनी सामाजीक परिस्थिती खरी वळख आपणावचे खातीर परगट समीक्षा करण, लोकांच्या सर्वतोमुख बऱ्यापणा खातीर योजना घालणं, शेळयांचो वास आसचो एक कोरो गवळी जावन आसात. दुबळ्या धाकट्यांचो विशेष मोग, पारदर्शक आडळतें, सादें जीवन, उंचलें चिंतप आनी कार्ययोजन. पाप साहेबाच्या चिंतपा प्रमाणे संगता समकोवचे आनी भागीदारपणाची पवित्र सभा मंगळूर देशीन आसा करचे तांची विशेषता. असल्या श्रेष्ठ व्यक्तित्वाचे गोळीक बाप अधिक मनाधिक दोतोर पीटर पाऊल साल्डाना आमच्या शतमानोत्सव संभ्रमाचे अर्घ बलिदान आनी संभ्रम कार्याचे अध्यक्ष जावन सबयल्ल्या तुमकां आमी ऋणी जावन आसा. तुमचो उपकार बावडता आनी व्हडा गौरवान आनी अभिमानान हो मान तुमकां अर्पिता. तुमचे मिसांव सुपळ जावं. दुखी साहेबीण तुमचेर दराळ बेसांवां घालूं. देव बरें करूं. श्री मनोहरलाल डिसोजा आमच्या मोगाळ गवळी बापांक आमच्या विगार बापांनी कार्याच्या मुखेल सैर्यांनी फिरगज गवळी परिशद उपाध्यक्ष कार्यदर्शी आनी 21 आयोगांच्या संयोजक आनी संगता मेळून आमच्या मोगाळ गवळी बापांक आमच्या मुखेल्याक आमी मान करच्याक विनंती करता. सर फिरगजकारांतर्फेन अधिक मनाधिक दोतोर पीटर पाऊल साल्डाना तुमच्या सेवेक आमी मान बगयता. तुमकां ह्या संदर्भी देव बरें करूं म्हणटा. जोरान ताळयांचो शिवर आमच्या गवळी बापांक दिवच्याक तांकां मान बगोवच्याक विनंती. कार्याचे अध्यक्षपण घेतल्या आमच्या गवळी बापांनी आपली अध्यक्षी उतरां उसारन आम सर्वांक आपलो संदेश दिवच्याक तांचे लागीं विनंती करता. वेदिरासच्या हांगाचो विगार फादर आयवन मायकल रोड्रिगस, आयचो मुखेल सैरो वकील श्रीमान MP नोरोना, फिरगजेचो गवळीक परिशदेचो उपाध्यक्ष श्रीमान विजय पायस, कार्यदर्शी श्रीमान थॉमस, सर्व आयोगाचो संयोजक श्रीमान लुईस, हांगासरच्या धार्मीक भयणीच्या कोवेंताची सुपिरियर सिस्टर रेमेडिया, मुखार आसच्या बसून आसच्या याजाक भावानो, धार्मीक भयणीनो आनी फिरगजगारानो, तुमकां म्हजे उल्हास आनी शाबास म्हणटा. हांगासर फिरगज वाडोवन आयिल्ली थोडी दिश्ट म्हजे कडेन फाटल्या वर्सांनी हांवें पळयल्लें. चौकास ही वाडावळ पण भोव बळादीक बुन्यादीचेर ती बांदून हाडल्या.
आनी ही वाडावळ तुमच्या श्रमान गमान त्यागान ती बांदून हाडले आसता असो फळ खंडीत जावन लांब काळ आसो. हे दळूच मिसाच्या बलिदाना वेळी देवाक आमी अर्गां दिली. देवान केल्लें काम ताची कृत्यां दीस हो आयचो सोम्यान केल्लो म्हणून आमी मिसाच्या पयलें आयकल्लें. न्हीज जावन हो दीस सोम्यान केल्लो आनी आमकां दादोसकाय हाडचे तसलो उडासान दवरचे तसलो. शाबास म्हणटा प्रत्येक जावन फाटल्या 2-3 वर्सांनी तुमी केल्लें काम या 5-6 वर्सांनी केल्लें काम ह्या कामाचो उल्लेख हांवें सांगची गरज ना. पूण तुमी काडिल्ली वावंट देगेन पुरो काम देगेन दवरून फिरगजे खातीर केल्लो त्याग वर्णून धन्य देवाक अर्गां दिता. आनी देव तुमकां भरपूर मापान भरत्या मापान बरोवन वमतासर ताची दिरवी तुमच्या घरांनी वतून मागता. हांव शाबास म्हणटा आनी देव बरें करूं म्हणटा आमच्या विगार बापांक. आदल्या विगार बाप फादर एरीक आसा, फादर झेवियर पिंटो आसा, फादर एंटनी शेरा हांगा तावन गेलो आनी इतर विगार बापांनी हांगा जाय पुरतो वावर केल्लो. आनी ताच्या उपरांत आतांच्या विगारान हांगासर हॉलाचें काम कितलें जाल्लें तुमी जाणा. ताच्या उपरांत इगज कशी आसली तें सकयल तुमी दिसपट्टें पळोवन जाणा. व्हड पयशे नातले तरी व्हडा बरवशान देवाचेर दवरल्या खंड पातयेणेन आनी तुमच्या बऱ्या मनाक लागून त्या बऱ्या मनाचेर खोंदून ताणें मॅट काडलें. दिसेच्या पडतीन तुमच्या पडतीन दानीच्या पडतीन ताचो साकार दळूच आमी पळोवन घेतला. कितल्या जाणांनी हाताक हात मेळयल्यात. मुखेलपण घेतिल्ल्या दैरान मुखार गेल्ल्या फादर आयवन मायकल तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. ऋणी जावन आसा शाबास म्हणटा. ताच्या सांगाता वावर केल्ले पिरगजीचे उपाध्यक्ष आदले आनी आतांचे कार्यदर्शी आदले आनी आतांचे गवळीक परिशदेचे आर्थीक परिशदेचे सांदे गुरकार प्रत्येक जावन तुमची वावंट विशेष आनी दैरी विशेष फकत लोकांच्या उदारपणाचेर होंदून हें काम जालां देवाच्या कृपेच्या बळान. हांव हांगा 2-3 फावटी काम अर्दें आसतना आयिल्लो पळयल्लें. केदाळा जायत कशें जायत म्हणून एका तराची चिंतना दोसतना तुमी हांगासर येवन सगळे मेलविचारण करून पळोवचें. उपाध्यक्षांनी कार्यदर्शांनी अंगात आसचें तें पळयत आसतना आमचे लायीक मुखेली आसात जाल्यार खंडीत जावन हें काम जाता म्हणलें एक धैर आसलें आनी नीज जावन तुमी तें पोंता आपयलां. समेस्त लायीक मुखेल्यांक आतांच्या आनी आदल्यांकी हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी शाबास म्हणटा. विटलागारांची एक विशेशता विटलागारांची विशेशता कितें म्हळ्यार घरा भेट गेल्ल्या वेळार घरचीं मनशां घरचें काम पुरो देगेन दवरतात आनी येवन भायर बसतात. आयिल्ल्या सैऱ्याक सांगात दितात, बरें उलयतात आनी आयकतात. ही एक विशेशता. आनी एक विशेशता ल्हानांनी व्हडांनी हात जोड बेसांव मागचें. व्हडां कितलीं व्हडां जावं दी पिरगजेचो विगार काजितोर तो कितल्याय प्रायसो जावं दी तें लेखाक ना. हात जोड बेसांव मागचें. आनी तिसरें एका तराचो वांटून घेवचो मनोभाव तो विशेश तरान ह्या फिरगजेन दिसता. मैपास तसो अनुभव म्हाकाय आसा आनी तशेंच उदार मन आनी धार्मीक वडिलांतय विशेश गौरव आनी तशें जाल्ल्यान हांगा तावन 12 जाण याजाक जाल्यात. 40 आनी 2 म्हण आयकल्यान सिस्टरां 16 जाण याजाक 2 जाण ब्रदर. अशें म्हणटना हांगा तावन देवाक मान हगणी होगळाप दिवं की 12 जाण मुखार सरल्यान. तुमचो बाबार्थ आनी दैर आमकां खंडीत जावन मेल फांत. कितें उलो दिवंक आशेता. पयल्या सुवातेर पडलो आमच्या मुखेल सैऱ्यान आमकां कितेंगी दोस्ता उणेपण आमी सांको ल्हान म्हणलो. हांवें म्हणचें न्ही सांको ल्हान न्ही आमचें काळीज ल्हान जालां. काळीज ल्हान जाल्ल्यान बिवकुरें जाल्ल्यान ही गजाल. आनी कोणी करतले म्हणलें तो मनोभाव इल्लोसो शळमोडो आमचे वयर आयला.
मंगळुरी क्रिस्तांवांचेर मात्र न्ही, आमच्या कर्नाटकांत आनी भारतांतय म्हणयेत. हें आमचें काम न्ही आनी एकल्याचें राजकीय करचें, समाजान मेतेर जावचें आमचें न्ही म्हणून चिंतचें तस जाल्यार परिस्थितींत आसा. आनी तशें जाल्ल्यान आमचें काळीज कुंकडाचें काळीज जालां, बिवकुरें काळीज बडा बडा करून धाडता, ल्हान ल्हान संगती चॅलेंज येतना. पूण आज आमकां धैर्य दिलां आमच्या मुखेल सैऱ्यान. आमी धैर्यान मुखार सरत जायी. जुदेव लोक संवसारांत एकदम मायनॉरिटी. जुदेव लोक ताणें बगल्ले कश्ट इतले आनी तितले न्ही. तरी पूण आतांय हे मायनॉरिटी सगळ्या संवसारांत 16 लाख हे 16 मिल्ल्या संवसारांत भोव बलिश्ट जनांक देखून संख्याचेर होंदोन ना. ताच्या बदलाक होंदोन आसा आमी कितले समाजेंत मेतेर जातावंगी, राजकीयान मेतेर जातावंगी ताचेर होंदोन आसा आमचें बळ. आतां वोट आयलो, आमी कोणें सांगचें म्हणून ना वोटाक वच म्हणून. हांव पयलें तांणी वोट घालता म्हणलें हट धरी जायी, 100% वोट घाली जायी. आमकां जाय जाल्लो सरकार वेंचचें हक्क आमचें, तें आमचें हक्क, हें आमचें कर्तव्य मात न्ही, हक्क तें. आनी हें हक्क आमी एक्सरसायज करून आमकां जाय जाल्ल्या अभ्यर्थींक आमी वेंची जाय. आनी तशें फाटल्या दिसांनी आमी पळयता क्रिस्तांवांक कितें सकट जालां म्हणून. क्रिस्तांव म्हणून मात न्ही, साबार दलितांक, पापाच्या लोकांक, परिशिश्ट जात आनी वर्ग साबार जाणांक, क्रिस्तांवांक मात न्ही, इतर अल्पसंख्याकांकी कश्टाचे दीस आयिल्ले. पूण ते उतरोवन वचचे. ते उतरोवन वचचे जाल्यार कितें घडटा गी म्हण पळयचें. कितें घडटा गी म्हण पळयचें जाल्यार पेपर वाचय जाय. आमी पेपर वाचचें बंद केलां क्रिस्तांवांनी. कितलीं जाणां तांच्या घरांनी पेपरां येतात, कितलीं जाणां 1 या 2 पेपरां वाचतात. पेपरां वाचिना जाल्यार TV न्यूजार सड्ड कांय कळना, विश्लेशण येना आनी तें बसून आयकूंक वेळ आसना. पूण बरें करून सद्दां 1 या 2 पेपरां वाचलीं जाल्यार एक कन्नडा आनी एक इंग्लीश खंडीत जावन आमचे थंय जागृती उदेतली. आमकां अज्ञान, हें अज्ञान गिन्यानाचें उणेपण ह्या धर्मांनी आसा. देखून उरिल्ले मनशां घडयेत केदळ आयकली, सवलभ्य आयली म्हणटना तक्षणच ते पेपराचे कुडके काण फायल करून दवरतात आनी विचारतात, अळे असले असले सवलभ्य आसा, आमकां कित्याक मेळना, दाखय म्हाका कशें काण घेवचें म्हणून. आमी पेपर वाचिना जाल्ल्यान कितें घडटा म्हणलें कळिना, म्हाका कळीत ना कितल्या घरांनी पेपरां येतात, हाडयतात म्हणून. हेर सकट संगतीक आमी करचिता, ह्या एका संगतीक आमी करची जाय पयशे. ज्ञान सोडूंक, समाजांत आतां कितें घडटा तें समजोवंक, तवळ मात्र आमच्या हक्कां विशयान झुजोवंक आमकां जातालें. संविधान घडिल्ल्या त्या महान मनशांचें सपन आमी जारी करी जाय. आमचो गांव उद्धार करी जाल्यार म्हजो वांटो हांवें दी जाय. देखून हांव तुमकां भोव बळान उलो दितां, हर एकल्यानी आमी वोटाक, कोणाक वोट घालचो अधिकार आसा, तांणी हर एकल्यान वचो जाय. आमच्या समाजीक उपकारा पडचे बऱ्याच आमी विंसी जाय. हेरांकी आपोवन वरी जाय, हेरांकी आपोवन वरी जाय. देखून आयच्या ह्या सगळ्या कार्यक्रमाक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा मांडून हाडिल्ल्याक आनी म्हाका हो अवकाश दिल्ल्याक हांव तुमकां ऋणी जावन आसा. देव बरें करूं. शाबास. देव बरें करूं. गवळी बाबानो, अधिक मन अधिक दोतोर पीटर पाऊल साल्डाना तुमच्या अध्यक्ष उतरांक आनी तुम्ही दिल्ल्या तुमच्या संदेशाक मगसुनो उपकार आठवणी मनशा धर्म ह्या संभ्रमांत वेदेरासच्या मनाच्या सैर्यांक, आमच्या वेदी मुखार आसच्या सर्व धर्मिकांक आनी सर्व लोकांक आपल्या उतरांनी धन्यवाद समर्पण करतलो. फिरगज 21 आयोगांचो संयोजक श्री लुईस मास्करेनस. वेदीचेर अदरसच्या मनादेक गोडी बापानो, भोवमानादेक विगार बापानो, मुखेल सैर्यानो, वेदीच्या मुखार आसच्या याजक बापानो आनी धर्मयनीनो आनी मोगाच्या फिरगजकारांनो, तुमकां सर्वांक आमच्या पिरगेच्या शतमानो संभ्रमाचे उल्हास हांव पाठयतां. विठला दुखी साहेबीन समर्पिल्ल्या पिरगेच्या भोंवडती लोकांक आयच्या दिसा शतमानोस आचरण करचें भाग फावो जालें. ह्या शतमानोस वर्सांत विविध कार्यक्रमां आसा करूंक आनी आयचो दीस फावो केल्ल्या सरस्वती देवाक
आनी आमच्या पात्रोन दुखी साहेबीनीक अर्घ दिता. आयच्या दिसा पिरगेचें नवीकरण बांदपाचें आशिलोचन करून मिसाचें बलिदान भेटोवन शतमानोत्सव संभ्रम कार्याचें अध्यक्ष घेवन आमकां बरो संदेश दिल्ल्या आमच्या दियेस्त गवळीक बाब अदीक मानदीक दोतोर पिटर पाल सल्दाना तुमकां आमी विठला पिरगसकारां आभारी जावन आसा आनी आमचो मान बागयता आनी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आयच्या कार्याचे मानाचे सैरे आमचे संगता आसात आमच्या समाजाचे मुखेली मंगळूर विधानसभा क्षेत्राच्या एका पार्टीची चुनावणेची व्हडली जबाबदारी तांकां आसा. तांकां संपर्क केल्ल्या वेळार येवंक जायना म्हूण तांणी आमकां तिळसिल्लें जाल्यार आमी तांची फाट सोडूं ना. परत परत तांकां संपर्क करतना तांणी कबलात दिवन तांचो वेळ आमचे बसत दिवन त्या कार्यक्रमाक हजर जावन तांच्या उतरांनी आमच्या समुदायाक बरो संदेश दिल्ल्या मनेस MP नारायण सर तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. वेदीचेर हजर आसात ह्या संभ्रम कार्याचे आमच्या पिरगेचे विगर बाब मनोदीक बाब आयवन मायकल रॉड्रिगस. हे शतमानोत्सव वर्साची कार्यक्रमां आनी आयचो हो संभ्रम आसा करूंक आमकां प्रोत्साह सल्ला सुचना आनी मार्गदर्शन दिवन आमकां उत्तेजन दिलां. फादर तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच वेदीचेर हजर आसात सांव पावल कॉवेंताचे वडील सिस्टर रेमेडिया गोम्स तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. शतमानोत्सव संभ्रम एका वर्सांनी म्हणून हाडली विविध कार्यक्रमां फाटल्या 4 म्हयन्यांत पिरगेचो सर्वांक सांगता घेवन दीस रात वावर करून आसले आमच्या पिरगेचो उपाध्यक्ष मनेस विजय पायस आनी कार्यदर्शी थॉमस मस्कनियस तुमच्या सेवेक आमी आभारी जावन आसा आनी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या पिरगेजेंत सेवा दिल्ले आमचे मोगाळ याजाक वाराड्याचे याजाक विठला पिरगेजेन सेवा दिल्ले सोर सहायक विगर दियोकोन ब्रदर आनी धर्म भयणीक विठला पिरगेचे याजका तर्फेन आनी विठला पिरगस कुटुंबादारा तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. शतमानो वर्सांत पिरगस कुटुंबाक बांदूंक म्हणून हाडिल्लीं कार्यक्रमां आनी योजनाक आनी आयच्या कार्याक सहकार दिल्ल्या पिरगस गवळी परिशदांक संघ संस्थेच्या उद्देदारांक आनी संजांक विठला सांव पावल कॉवेंताच्या धर्म भयणीक सर्वांक हांव धन्यवाद पाठयतां आनी देव बरें करूं म्हणटा. पिरगेजेच्या नवीकरण कामाक सहकार दिल्ल्या आमच्या पिरगेच्या कुटुंबादारांक तुमच्या बऱ्या मनाक तुमी दिल्ल्या दानां आनी तुमच्या निस्वार्थी सेवेक तुमकां देव बरें करूं आनी पात्रोन दुखी साहेबीन तुमकां आनी तुमच्या कुटुंबाक आशिर्वादांनी बरोवन दी म्हूण मागता. शतमानोत्सव संभ्रम कार्य यशस्वी जावंक कारण जाल्यात ईड एंड डेकोरेटर्स एंड टीम वेलंक आनी सावंड्स फोटोग्राफी प्रवीण देलंत बेट्टू पिरगेचे बँड आनी सोर स्वयंसेवकांक शामियाना आनी इतर सेवेत पदक दिल्ल्या अलेक्झांडर लसरादो मेटल मार्ट विटला. आयच्या कार्याक रुचीक जेवण तयार करून दिलां प्रितिका कॅटर्स मालक लॅन्सी डिसोजा संघ दिल्ल्या रेनॉल्ड कॅटर्स आनी रॉल पी इलारी वेगस पवित्र आत्मवडो जेवण वाडूंक कुंभकरच्या पिरगसकारांक तुमकांय देव बरें करूं. शतमानोत्सव संभ्रम कार्य आमच्या सगळ्या वर्सांतल्या कार्यक्रमांत आमकां सहकार दिला. पिरगेजेच्या दफ्तरान सहाय्यकी नितळ डिसोजा आनी इतर सिब्बंदी सिसिलबाई रेन्नीबाई आनी प्रकाश तुमकांय देव बरें करूं. शतमानोत्सव संभ्रम संदर्भी आज उक्तावण केल्लो शतमानोत्सव स्मारकांको सोविनर आसा करूंक वावर केल्ल्या आनी ह्या संभ्रमाच्या कार्याक आमकां सहकार दिल्ल्या संपादक मनेस रॉबर्ट मस्कनियस तुमकांय काळजांत देव बरें करूं म्हणटा. आयच्या कार्यक्रमाच्या प्रारंभार प्रार्थनेन रद्द केल्ल्या पिरगेच्या भुरग्यांक आनी तांकां अभ्यास दिल्ल्या मीरा गोन्साल्वीस आनी सुजाता वेगस आनी तांकां संगात्यांक देव बरें करूं म्हणटा. शतमानोत्सव संभ्रम सगळें कार्य अपुर्बाय रितीन कार्यनिर्वहण केलां. पिटलोचो फामाद कार्यनिर्वाहक जेसन पिंटो आनी ताका संगत दिला सिस्टर जानेट आनी रेनिशा तुमकांय देव बरें करूं. अखेर करचे पयलें ह्या कार्याक प्रत्यक्ष आनी परोक्ष रितीन सहकार दिल्ल्या तुमकां सर्वांक देव बरें करूं. देव बरें करूं. श्री लुईस मस्कारेनास मगचनो खंयचोय एक वावर खंयचेंय कार्य करचें तर तें सुलाभायचें न्ही. ताच्या फाटल्यान मस्त मेहनत गरज आसता, मस्त वावर आसता. आपली खासगी कामां सोडून पिरगेजेच्या
सर राटावळींक सदांच वावरलेले फिरगज गोळी परिषद उपाध्यक्ष कार्यदर्शी आणि 21 आयोगांचो संयोजक आणि शतमानोत्सव संभ्रम समितीच्या सर कार्यकारी समितीच्या सांद्यांक 2 घट्ट ताळयो दिवया या संदर्भी तांचो आमी उपकार बावडता तांणी केल्ल्या त्या वावराक आमी मान बगयता देव बरें करूं म्हणटा मुगचनो जेवणाची मंडळ हांव थोड्याच घडींनी सांगता ताचे की पयलें हांव विनंती करता आमचे सांगता अशे आमचे आदले विगार मनदीक बाप एरिक्रा आसा तुमी जेवणाचेर आशिर्वाद मागच्याक समेस्त आमी एक घडीभर उबे रावया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे सर्गचरणी उल्हास पाव कितें आतां पोहोचले तो आपणे सांगले बरे जीवन जाला आमा पसो देवा लागी माग संतोष आनी उल्हास पाव कार मरये कितें आसुमी करोस जीवन जाला मागया हे देवात एकले आस्पता आमच्या समय जेजू क्रिस्तच्या जीवन नवरे संसार संतोषां तुवें दये केली ताची मागीर ओंकार मरे मरिपा ससनांचे जिये संतोष आमकां लाभास कर म्हण मागता त्या क्रिस्त आमच्या समय मरिपात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक दागला बुडव्या म्हणजे रकण्यास म्हणजे देम म्हणजे मोतू जोडाय मकराक समाण सलय आमेन. ससन सविशो दी तांकां ये समया निरंतर प्रकाश तांचेर पगोंदी समाधान विशय घेवन दी आमेन. प्रार्थया सर्गेंच्या आमच्या भोवमगाळ बापा हेच्या सुमेत दिसा बसो तुका आमी अर्घ दिता या वर्गजेचो शतमानोत्सव संभ्रम भोव अर्थाबरीत रितीन सोलोवच्याक सर रितीन तुवें आशिर्वादीत केलाय भुरगेच्या लोकांक सर देण्यानी भरल्याय आनी हो दीस अर्थाबरीत केलाय. ह्या बसो तुजो उपकार आमी बावडटा आसतना ह्या संतोशाच्या संदर्भाचेर आज तयार केल्ले ह्या जेवणाचेर जेवण सेवक केल्या आमा समेस्तांचेर आनी जेवण नासतना कोण कश्टांत जेवंत आसा तांच्या सर्वांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. सर्व पदवीदार देव बाप पूत आनी पवित्रात्मो आमचेर आनी ह्या जेवणांचेर आपलो आशिर्वाद घालो आमेन. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन. देव बरें करूं बाप एरेक मगचनो माय म्हयन्याच्या ह्या काळार मरियमायेची आमी मजत मागया. तूं काळजाच्या गिता सवे कार्य आमी वेदिकार्ये आखेर करया. तूं काळजाच्या गोंड्या म्हज्या नमन तुका बोरवोशांच्या माय म्हयन्याची दुलोबराणी शरणाक तुज्या लागता माये माय म्हयन्याची दुलोबराणी शरणाक तुज्या लागता माये. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मगचनो मासाच्या जेवणाचे तशेंच रांदवेच्या जेवणाचे काउंटर बेसमेंटांत ह्या हॉलाच्या बेसमेंटांत दवरल्यांत थंयसर तुमी वचून जेवण स्वीकार करच्या विनंती करता. आमच्या मुखेल सैऱ्यांक Our chief cornerstone, no other foundation can we build upon, not philosophy, nor the wisdom of man, all other ground is sinking sand. Upon this rock you build your church, and the gates of hell will not prevail. When we bind and loose, we proclaim your truth, and in Jesus' name we will not fail, never fail. Oh, he's building a church now. Crucified, raised up from the dead, led captivity captive. It is finished. Oh, he gave us the keys, his authority
your church, build your church, build your church, build it from the ground up. We're your church, build your church, build your church, build it from the ground up. It's your church, build your church, build your church, build it from the ground up. We're your church, build your church, build your church, build it from the ground up. Oh, build your church, oh, build your church from the ground up. We're your church, build your church, build your church from the ground up. It's your church, build your church, build your church, build your church, build your church from the ground up. Upon this rock, you build your church. I've got confidence. The name of the Lord is strong and mighty. We've got confidence. We're going out to the nations. We're going out to the nations.